तुमकां सुमेस्तांक एक बरी सांज आशेता. आमच्या तेगा भावांच्या याजकी दिक्षेच्या या दाबाजीक लितुर्जेच्या संभ्रमाक आमच्या कर्मिलीत कुटुंबाच्या नांवान तुमकां सुमेस्तांक या बाळूक जेजूच्या पुणशेताक बरो येवकार मागता. दियोकोन प्रणाम फेर्नांडीस फेर्माय पिर्गजेसो, दियोकोन क्लिफर्ड रोड्रिगस गुरुपूर फिर्गजेसो, दियोकोन संतोष मिनेजस एलियर पदाव फिर्गजेसो, हे तेग तरणाटे याजकी दिक्षा घेवन परम याजक जावन आसच्या क्रिस्ताचे मणयारी जावन या आधुनीक काळार पवित्र सभेच्या नांवान मणयारपण चलोवंक धैर्यान आनी उर्बेन फुडें आयल्यात. ह्या सक्रामेंता वरवीं एका मनशाक मणयारपणाचें याजकपण चलोवंक अधिकार मेळटा म्हणटा आमची दोतोन. एक याजक आपले पवित्र सभेक बांदून हाडूंक आनी चलोवंक क्रिस्तान वापरचे हातेर देखून देवाच्या उतरांत आनी कृपेन पवित्र सभेक वागोवचें काम हर एका कातोलीक याजकाचें म्हणटा दुसरी वातिकान महासभा. त्याच वेळा आमचो आदलो पापसैब बेनेडिक्ट 16वो जागयता. याजकांचो उनो जावचो सोंको हेरांनी तांच्या कामांनी मेतेर जायचे म्हूण सांगना. सत कितें म्हळ्यार जेन्ना लायक लोक तांची जबाबदारी सारकी पाळटा याजकांचो पात्री सारको दिसून येता. सगळ्या समुदाया वयर तांचें गवळीपण भावार्थाची साक्ष आनी क्रिस्त मस्तकाच्या नांवान सडवणेचे मिस्तेर वांडची तांची जबाबदारी सडीत मापान कळटा. भाव भयणीनो, दये करून आईच्या ह्या लितुर्जे वेळार तुमची मोबायल फोनां बंद दवरा. तशेंच ह्या लितुर्जीक कार्या वेळार आमी नेमलेलो फोटोग्राफर मात्र ह्या कार्याच्यो तस्विऱ्यो काडटलो आनी व्हिडिओग्राफी करतलो. तुमचो सहकार आमी आशेता. आतां याजकी दिक्षा घेवचे आमचे दियोकोन भाव आपल्या आवय बापूय याजकां आनी गवळी बापा बराबर वेदिशी मेटां काडटना आमी प्रवेश गिताद्वारे ह्या लितुर्जीक संभ्रमान सुरवात दिवया. दयेकन सकडा आमी उबी रावया. Cristraiam sodvondar, srestia zakto podvedar, sevectacia apăita, mai mensădas nesăita, Cristraiam sodvondar, srestia zakto podvedar, de consărman oglea stuti mahima Krista sasnacea sasna de consărman oglea
शेळी कालवार दोंगरार भेटयली मानानी स्तुती महिमा राष्ट्रासर पडता चरणा ख्रिस्ताय देवाची शेळी कालवार दोंगरार भेटयली देखून सन्मान होगला स्तुती महिमा ख्रिस्ता सस्नाच्या बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी शांती तुमचे सोवे आसू पवित्र सभा संतोषता मगाच्या भाव भयणीनो ह्या संभ्रमांत आणि तो संतोष आमच्या काळजात आमी बघीत आसा ते एक जण युवा जण आपणाकच सोम्याच्या कुरपेन भरून हें समर्पण करतना आमी ताचे साक्षी ह्या संतोशान भागीदार जावच्याक ह्या मिसाच्या बलिदानांत आमी वांटो घेवच्याक योग्य जायशें आमच्या पातकांचें बोगसाणें मागया. हांव पातकी आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव सांगता मनात चिंतून तोंडाक विचारून वायटे धरून बरें सोडून हांवें जायते पातकां केल्या हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोड अपराध ह्या पासून बेगीन सदांच संवकार बरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करत मन प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पदकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. महिमा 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 देवा उत्सर्गी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया सर्पवेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिन वाजता तुझ्या तोर वैभवापासून आम्ही तुका वाकरता सोमिया जेजू Krista Bapa
बापाच्या एकट्या सुता सोमिया देवा देवाचे शेळी तू संसाराचे पाप काढताय आमची काकूत कर तू बापाच्या वचनाक बसलाय आमचे मागणे मानून घे कित्याक पवित्रज्ञा सांगाती देवा बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर प्रार्थुया सर्वेस्परा तुझ्या पवित्र सभेच्या सेवकांनी हेरांकडची साखरी करून घेवची म्हूण न्हय पूण ताणींच हेरांची साखरी करची म्हणून तुवें जेजू वरवीं शिकयलाय तुजे पवित्र सभेच्या मणयाऱ्यांक तांच्या कामांत सुडसुडाय आनी बळेपण आनी मागण्यांत थिराय दी म्हण आमी मागताव आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्रात्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणा क्रिस्त श्रेष्ठ याजक आनी एकलोच मध्यस्थ हांवें तुका इस्रायेलाच्या घराण्याचो राखणो केला तो निर्दोशी निश्कळंक एकाच बलिदाना वरवीं पवित्र जाल्यान तांकां ताणें सस्नाच्या संपूर्ण एक पावयल्यान हे सोडवून हाडचे मिसांव ताणें ताच्या कुर्साच्या विशिश्ट सॅक्रिफिसा मुखांत्र एकच पवटेच्या तें पूर्ण केलें पवित्र सभेच्या सेवे खातीर हे मुणयारपणा मुखांत्र सर्वांच्या सोडवणे पासून सगळ्या संवसाराच्या पंथाक पर्यंत पावोवंक आज्ञा दिली म्हूण आयच्या तिनी वाचपांनी आमकां आयकूंक मेळटा ही वाचपां आमी ध्यान दिवन आयकुया इसाइया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतले वाचप सर्वेस्पराचो आत्मो मुजेर आसा कित्याक ताणें म्हाका अभिषेक केला दुबळ्यांक बरी खबर दिवंक फापसुल्ल्या काळजांक बरी करूंक कैद्यांक सुटका आनी बंदेंत आसल्यांक मुक्ती परगट करूंक सर्वेस्पराचे कृपे वरस आनी आमच्या देवान पारीपण घेवचो दीस परगट करूंक रुदान करतल्यांक बुजोवंक सिनोयांत रुदान करतल्यांक संतोश दिवंक तांकां गोबरा बदलाक मुकूट दिवंक रुदानाचे मुस्तायके बदला संतोशाचे तेल दिवंक निराशे बदलाक स्तुतीचे शेलो घालूंक ताणें म्हाका धाडला देवाचे उतार हें तू मेल्किसेदेकाच्या वर्गाचो
ससना ससना याजक तू मेल्किसेदेकाच्या वर्गाचो ससना ससना याजक सर्वस्पोरांचा पुतगाला आपणे मन बदलसो ना याजक तू ससना ससना मेल्किसेदेका वर्गासो तू मेल्किसेदेकाच्या वर्गाचो ससना ससना याजक सर्वस्पोरान मुजा दन्यांक सांगलें बस उजव्याक मुजा तुझ्या दुस्मानांक हांव करता मुनय तुझ्या पायांची तू मेल्किसेदेकाच्या वर्गाचो ससना ससना याजक राष्ट्रांची तो जडती करता प्रत्वे रासवट चलयता सर्वस्पर तुझ्या उजव्याक आसा मोठा बोळसरायांची तू मेल्किसेदेकाच्या वर्गाचो ससना ससना याजक तू मेल्किसेदेकाच्या वर्गाचो ससना ससना याजक हेब्रेवांक बरयल्या पत्रांतलें वाचप बाबा भयणीनो हर एक श्रेश्ठ याजक मनशा मदलो विंचून काडटात आनी मनशाच्या तर्फेन देवा हुजीर सेवा करूंक पातका खातीर कानिको आनी बलिदानां भेटोवंक नेमतात तोच अस्क जाल्ले निमते नेणाऱ्यांक आनी सुकोवन पडलेल्यांक तो कणवाळाय दाखोवंक शकता आनी हेच अस्कतकायेक लागून जशें पोरजेच्या पातका पसोत तशें आपल्याच पातका खातीर ताणें बलिदानां भेटय जाय आरोना बरी देवान आपयलेले करीत कोणी मनीस ही व्हडवीक आपुणूच हातीं घेना तेच परी क्रिस्तांनी श्रेश्ठ याजकाची व्हडवीक आपणे सावन घेतिल्ली न्हय बगार ताका याजक नेमला त्या देवान ताका म्हळें तूं म्हजो पूत आईच्या दिसा हांवें तुका जल्म दिला तशेंच आनी एक कडेन ताणें म्हळां तूं ससनाक याजक मेल्किसेदेकाच्या वर्गाचो जेजू ह्या संवसारी आसतना आपणाकच मरणांतलो वांटोवंक शकतले लागीं बोब घालन आनी दुकां गळोवन प्रार्थना आनी विनंत्यो करूंक लागलो ताच्या मानकुल्या खालपणाक खातीर देवान ताची मागणी आयकली त्या शिवाय तो देवाचो पूत तरी आपणे सोंसल्या कश्टा वरवीं विधेयपण कितें तें शिकलो आनी संपूर्ण कायाच्या शिकाराक ताका उबारताच ताचें उतार पळतेल्या समेस्तांक सासनाच्या तारणाचें कारण तो जालो आनी देवान ताका मेल्किसेदेकाच्या वर्गाचो श्रेश्ठ याजक नेमलो देवाचें उतार हें Alleluia, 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 alleluia. To सेवक तुझो तुका
तुमान बालो तुवेंच वेंचून काडलोलो दूत तो नव्या सोल्यासो Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो जुआं पोरमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका येसुया. त्यावेळी जेजू आपल्या शिसांक म्हणालो, जसो बापान म्हजो मोग केला तसो हांवी तुमचो मोग केला. तुमी म्हज्या मोगांत रावसय. म्हज्या बापाचे उपादेश पाळन ताच्या मोगांत हांव आसां तशें तुमी म्हजे उपादेश पाळशात जाल्यार म्हज्या मोगांत रावतल्यात. म्हजो संतोश तुमचे थंय आसून तुमचो संतोष भरपूर जावचे खातीर ह्यो संगती तुमचे लागीं हांव उलयलां. हो म्हजो उपादेश. हांवें तुमचो मोग केलो तसो तुमी एकामेकाचो मोग करीसय. आपल्या इश्टां पासत आपलो जीव दिवचे प्रास व्हरतो मोग दुसरो ना. हांवें तुमकां फरमायल्लें तुमी करशात जाल्यार तुमी म्हजे इश्ट जातल्यात. ह्या फुडां हांव तुमकां साकर म्हणना, कित्याक साकराक आपलो धणी कितें करता म्हणलें कळीत आसना. पूण हांव तुमकां इश्ट म्हणटां, कित्याक म्हज्या बापात हांव न्हू. हांवें आयकलें सकड हांवें तुमकां कळीत केलां. तुमी म्हाका विंचून काडूंक ना, हांवें तुमकां विंचून काडल्यात. तुमी भायर सवन वचून फोळ दिसय, उरचें तसलें फोळ दिसय म्हूण हांवें तुमकां नेमल्यात. अशें म्हज्या नांवान बापा लागीं तुमी मागतात तें सगळें तो तुमकां दितलो. हो म्हजो उपादेश, तुमी एकामेकाचो मोग करा. देवाचें उतर हें वखणी तुका क्रिस्ता. ताका मानता तसलें एक पवित्र आनी जिवें बलिदान जावन तुमकांच तुमी समर्पण दिजय म्हणटा सांग पावलो. सर्वेस्पोर देवाच्या ह्या ताळ्याक पाळो दिवन हांव तयार आसां म्हूण उमेदवार आतां तांची इच्छा उक्त्यान पसारतात. आमच्या कर्मेलीत प्रांताचे वडील मनदीक बाब सिल्वेस्टर डिसोजा हे आमच्या भावांची शिफारस करतात आनी गवळी बाब तांकां यासकी वर्गाक विंचून काडतात. आमी संतोशान सर्वेस्पराक होटसून सोम्याक दिनवासू या म्हणलो श्लोक गावचो. याजकी संस्कारनी घेवंक आसात ते मुखार सोरात. दियाकोन प्रणाम जोविन फर्नांडीस, दियाकोन जॉन क्लिफर्ड रॉड्रिगीज, दियाकोन संतोष मिनेझिस, भोव मारादीक बापा, ह्या आमच्या भावांक याजकी वर्गाक उबारात म्हूण पवित सभा मागता. ते याजकी वर्ग घेवंक फावत असले म्हूण तूं जाणाय. क्रिस्ती पोरजे लागीं विचार केल्या उपरांत आनी तांचेर जबाबदारी आसलेल्यांचें मत घेतल्या उपरांत ते फावत असले म्हूण दिसून आयलां. सर्वेस्परा देवाच्या आनी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या आदारान ह्या आमच्या भावांक
आमी विंसून काडटा. Sommiak din vasuya to boro, sommiak din vasuya to boro, sommiak din vasuya to boro, moga parimita socorro. जेजू क्रिस्तातय म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, प्रणाम. संतोष आनी क्लिफर्ड ह्या तेगा भावां संगी आमी हांगासर आसा आनी हांकां आनी आमकां सोमी जेजू उद्देशून उलयता. हाच्या वांजलांतलें हर एक उतर आमी नियाळ करीन जाल्यार खंडीत जावन तें कितलें ग्रेस्तगी म्हणलें आमी समजता. हांव तांतलें एक मात्र ल्हानशें उतर घेता आयच्या नियाळाक. म्हज्या मोगांत राव जायी, म्हज्या मोगांत राव जायी. ह्या जाकान आनी हर एका क्रिस्तावान जेजूच्या मोगांत राव जायी. आनी देखून हो एक उलो आनी त्या उल्याक पाळो दिवन आमचे भाव आसात. जेजूचो मोग कसो समजोवचो आमी समजोवच्या खातीर आनी त्या मोगाचें गायन गुणगान करचे खातीर गायता. क्रिस्ताचो मोग तो कसो तो आटापसो, विसरूंक कोणाक जायत तो मीत मेर नासलोलो, कावणेन तावून कुर्सा पर्यंत मोग ताणें केल्लो म्हणून. सोम्याचो मोग सगळी ताची जिणी कावणेन तावन म्हणजे ताच्या जल्मातावन कुर्साच्या पलंगार ताणें जीव अर्पिता पर्यंत कितें सक्कड केलें तें सक्कड ताच्या मोगाचें प्रतीक वा कुणा म्हणून आमी मानून घेता. आनी ह्याच मोगाच्या विशयांत आमी कितें सक्कड सांगता चिंतूंक ना, देखूंक ना, हे दोळावें भोगूंक ना, असलो अपरिमीत मोग. ह्या मोगाची गोडसाण प्रत्येक जावन कुमगार घेता आसतना आमी म्हणटा असलो अपरिमीत मोग खंय मेळात. ताची लांबाई, ताची रुंदाई, ताची गुंडाई, ताची उबाराई कोण मेजूंक शकत. सांग पावल जाल्यार ह्या मोगा विशयान नियाळ कर सगळोच सलवल्लो. आपणे येदोळ पर्यंत कितें मोलादीक म्हूण लेखिल्लें तें कस्तळ म्हणून ताणें देगेन दवरलें. आनी क्रिस्ताचो मोग जिखच्या खातीर, तो मोग अनुभव करच्या खातीर आपलो जीव समेत तितलो मोलादीक न्हय देखून म्हाका वाचचें म्हळ्यार क्रिस्त, मरचें म्हळ्यार फायदो म्हणालो. म्हाका मरचें म्हळ्यार फायदो. म्हाका वाचोंक जाय तुमचे पसत, पूण म्हाका मरोंक आशा आसा. सोम्या सांगता रावोंक जाय म्हाका म्हणून फिलिपिकरांक तो बरोवन सांगता. सोम्याचो मोग साकलो पावलू एक कडेच बसोंक ना. गांवान गांव गेलो, खंय सक्कड वचोंक जाता, कितली सक्कड वाट जोरूंक जाता तितली वाट ताणें धरली आनी सोम्याचें नांव आनी ताचो मोग ताणें दाराबस्त रितीनी पासारलो. ताचो खंडीत जावन अनुभव आमी करता. नितळ मोग क्रिस्ताचो. ह्या नितळ मोगाक कांयपणी रूपकार आसात गी आमच्या गांवांत. कांयपणी थोडे दाखले आसात गी आमच्या सालत्या जिवनांत. आमी सडावत आवयचो मोग नितळ म्हणटा, बापायचो मोग नितळ न्हय गी. बापायचोय मोग नितळच. आवयच्या मोगाक ऊंच दवरता, बापायच्या मोगाक देगेन दवरता. पूण हांगासर जेजू बापायचो आनी आवयचो दोगांयचो मोग दिता आनी
ताच्याकी उसलो मोग म्हणून सांगता. एकली आवय आसली, साबार भुरगीं, हांवें समजल्ल्या प्रमाणे 13 जाणां. ह्या भुरग्यांक ती सांगाता इगर्जेक आपोवन व्हरतली आनी दिंबयेर पडोवन साक्रामेंता मुखार मागतली जेजू मुखार. आनी तिचो एकलो पूत म्हणटालो, म्हजी आवय साक्रामेंता मुखार दिंबये घालून मागता आसतना तिचे मुखामळ आंजा बरी परजळटलें म्हणून. अशें बरयलेलो पूत उपरांत याजाक जाता आनी बिस्प जाता आनी पवित्र सभेची सेवा करता. आवयन साकलोलो मोग क्रिस्ताचो आपणेय साकून आपणे आपणाकच सोम्याच्या त्या शेतांत दिजय म्हणून ताणें निर्धार केलो. ही आवय म्हणटाली, भुरग्यानो तुमी चिंतात हांव तुमचो मोग करता म्हणून. सारकें, पूण म्हज्याकी चड तो मोग करता. ताचे हात पळया, म्हजे हात पळया. ताचे पांय पळया, म्हजे पांय पळया. म्हज्या पांयांक आनी हातांक केळ्यांचे गुर्त आसात गी. म्हजें कडवळ उक्तें केलां गी. ताच्या पांयांक ताच्या हातांक असले केळे तो म्हज्याकी तुमचो चड मोग करता म्हणून ही आवय जेजूक पयलें स्थान दिवंक ह्या भुरग्यांक तिणें शिकयलें. आनी तशें जाल्ल्यान ही भुरगीं सगळां बऱ्या वाटेक पावलीं. क्रिस्ताचो मोग आमकां आवय बापायच्या मोगा मारिफात मेळटा तें खरें, पूण तो ताच्या किमीक कोल्लो म्हणून ही आवय आपणे भोगल्ल्या मोगाचो अनुभव तांकां सांगता. एक आवयत आपल्या भुरग्याक विसरत तरी हांव तुमकां विसरचो ना. आवय साबार पावटी भुरग्या खातीर त्याग करता, प्राण सोडता, जायते दाखले आसात. पूण ताच्याकी चड सोमी करता म्हणलें ह्या आवयन आमकां सांगून दिल्लें आसा. पवित्र पुस्तक कितें सांगता क्रिस्ताच्या मोगा विशयांत जायपुरतें आमी वाचयेत. जो हांव सवांजेल प्रत्येक जावन ह्या मोगा बोवारींच विणला. जशें हांवें तुमचो मोग केलो तशें तुमी एकामेकाचो मोग करी जाय. हांवें म्हज्या बापाचे उपादेश पाळन ताच्या मोगांत रावुल्ल्या बरी तुमी म्हजे उपादेश पाळन म्हज्या मोगांत रावशात जाल्यार जेजू आमकां उलो दिता. आमी मोगांत कशें रावचें गे म्हणून वाट एकच, उपादेश पाळची आनी त्या मोगांत रावचें. आनी पवित्र पुस्तकांत सांत पावलो आमकां समजयता आमी पातकी जावन आसल्या तेदना, आमी देवाचे दुस्मान जावन आसल्या तेदना क्रिस्त आमचे खातीर मेलो आनी आपूण कितलो मोग करता गे म्हणून देवान आमकां दाखोवन दिलें. देवा पुताच्या मरणा वरवीं बापान आमकां आपणा लागीं राजी करून घेतल्यान देखून आतां आमी जेजूचे इश्ट जाल्या, ताच्या मोगाक पात्र जाल्या. सांत पावलोन सांगची उतरां आमकां तो इश्ट म्हणटा. हांव तुमकां सेवाक म्हणून हांव तुमकां इश्ट म्हणटा, पूण आपापी इश्ट जाल्लो न्हय, सेंटिमेंटल इश्ट न्हय. हे इश्ट जावच्या खातीर आमी देवाचे दुस्मान वा विरोधी पातकी आसल्या तेदना क्रिस्तान आपलो जीवच दिलो आनी आमकां मोगाची मोलाची मनशां म्हणून घेतलीं. मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, याजाक जावं केतेल्याक ह्या मोगाक साक्ष दिवंक म्हूण आपयलां. देखून याजाक जातेल्याक असो दिवंक असो ताणें काम करचें सुलभ काम. हांवें सांगचें जाल्यार काजऱ्यांचें जिवीत कश्टाचें. तुमी खंयच्याय वकिला कडेन सर आमच्या कोडयाळांत काजऱ्यांचें जिवन कितलें कश्टांचें म्हणून वकील सांगतात. हरी एका दिसा आज एक वकील मेळ्ळो, म्हजे कडेन सांगलें बारीक कश्ट फादर, तांकां राजी करूंक हजार आनी हजार कारणां दितात. एकामेकाचो इतलो द्वेश करतात, एकामेका मोगान आसलीं भुरगीं जल्मलीं, आतां बारीक कश्ट तांकां. आनी थोड्या वकिलांक दुसरें कामच ना, फकत डिवोर्स केसच काडून घेवचें मात्र. लग्नाचें जिवीत ह्या जाकी जिवनाच्या की चड कश्टाचें मोगाच्या भावांनी आनी भयणीनो. पूण ह्या जाक आसचें ह्या लग्नाच्या जिविताक पुरक जावन, कुटुंबाच्या जिविताक पुरक जावन आसचें आनी सक्कड मनशांक क्रिस्त थंय ओडून प्रत्येक जावन दादल्या स्त्रियेक आवय बापायक सांगाता दवरचें, तांकां क्रिस्ताच्या मोगांत पिकोवचें, तें याजकांचें काम.
एकलो प्रसंगदार आसलो. ही काणी न्ही, ही गजाल सत. एक गजाल म्हळ्यार ती अमेरिकान जाली. आमकां सुडावत सुलाभ सांगूंक अमेरिकान जाल्लें म्हणून. पूण आमच्या सेमिनारींत एक नाटक केल्लो थोड्या वर्सां ती, द क्रॉस अँड द स्विच ब्लेड म्हणून. द क्रॉस अँड द स्विच ब्लेड. तो बरयलोलो, ती काणी बरयलोलो मनीसच तसो न्ही जावन हिरो. ताच्या जिविताची काणी. आनी तसो खळनायक निकी क्रूज. तुमी खंडीत ताच्या विशयांत आयकलां या जायपुरते युट्यूबांत व्हिडियो आसा ताची टेस्टिमनी. हो निकी क्रूज असो बापय एक सैतान असो दलाली याजाक. आनी आवय माट मंत्रां करची एक जादूगार. अशें जाल्यार जोड्याक जल्मलो पूत निकी. आवयन ताका म्हळें, तूं म्हजो पूतूच न्ही, तूं देवसारो सोंपिलो, वो सांगातान म्हण घरांतून ताका भायर धांवडायल्लें. आवय बापायन अशें तिरस्कार केल्यार भुरगो कसो जायत. ताच्या भावा सरशीन धाडलो. भावातान तो सुकारी मारून गेलो. आनी अशें गांवांत जल्मान तो पोर्टोरिको ह्या गांवचो. पूण अमेरिका गेल्या उपरांत ताका एकच दिल्लें काम, पयशे जोडून हाड म्हणून. पयशे जोडून हाड. हाचे कडेन शिकाप ना देखून तो एक सुरी व्हरून गेलो. कोण मेळटा पळोवंक पयशे तांचे जबरदस्तेन सुरयेच्या बळान नागोवंक. आनी हें पळोवन ताच्या गँगाक थोडे गँगाक मेळ्ळे. आनी ह्या गँगाक माव माव म्हणून नांव आसलें. पुलिसांनी सबार पटीन तांकां जरलें, जैलाक घालें, फाटीं आयले. परतून सबारांक तांणी हिंसा केल्ली. ही गजल पळयल्ल्या एका प्रसंगदारान, देवाचें उतर दिवचें एका पास्टरान एक निर्धार केलो. हांव ह्या भुरग्यांक फाटीं हाडटलो. हांव ह्या भुरग्यांक खंडीत अशेंच जैलांत कुसोवंक सोडचो ना. पेपरार आयिल्ली गजल पळोवन तांकां तो सोदूंक गेलो. पुलिसां कडेन, नितीकर्त्यां कडेन ताणें मागलें, म्हज्या ताब्यान दिया म्हणून. आनी ह्या भुरग्यांक तो भेटोवंक गेल्ल्या वेळार निकी हातांत सुरी घेवन, लागीं येशी जाल्यार तुका कुडके कुडके करून सोडता म्हणालो. तवळ डेवीड विल्कर्सान म्हणालो, म्हाका तूं 1000 आनी 1000 कुडके कर मार्गार उडयशी जाल्यार हर एक म्हज्या जिवाचो कुडको तुका हें सांगतलो, निकी जेजू तुजो मोग करता. म्हाका 1000 आनी 1000 कुडके कर. हर एक कुडको म्हजो तुका म्हणटलो, निकी जेजू तुजो मोग करता. हें उतर आयकल्लो निकी सगळोच गळ्ळो, पिगळ्ळो आनी बदल्लो. कितें ताच्या जिवांत एक नवो तराचो उजवाड, पवित्रत्म्याचो प्रवेश जालो. मनीस बदल्लो. दुसऱ्या दिसाच ताणें ताच्या गँगान सगळीं हातेरावन पुलीस स्टेशनार दिलीं. एका उतरान एका मनशाच्या येद्या व्हडल्या गँगाक, कठोर मारेकार गँगाक बदलिल्लें जाल्यार एका याजकाच्या उतराचें बळ पवित्रत्म्याच्या बळान तें सांगलें तर जेजूचें उतर, जेजूच्या मोगाची गोडसाण दिली तर मोगाच्या भावनांनी भयणीनो मनीस बदलता, संपूर्ण बदलता. निकी ताच्या उपरांत व्हडलो प्रसंगदार जालो, जिणी संपूर्ण बदलली. आतां तुमी पळयशात जाल्यार जायते ताचे व्हिडियोज आसात. ताणें दिल्ली टेस्टिमनी आसा. रन बेबी रन, द क्रॉस अँड द स्विच ब्लेड ह्या पुस्तकांनी ताची जिणी वर्णिल्ली आसा. हांव कित्याक ही गजाल सांगता, केदळागी जाल्लें, खंयंगी जाल्लें, आमकां कित्याक उपकारा पडटा. पूण हाचें केंद्र जेजू. जेजू तुजो मोग करता. देखून हांवें म्हळें ह्या जाकाचें काम दुसऱ्यांक आयना, जेजू तुजो मोग करता म्हूण सांगचें. पूण तक्षणी सरता, दाखय जेजू म्हजो मोग करता म्हूण दाखय म्हाका. आनी तो वळू सुरू जाता काणी ह्या जाकाची. हांगा रावन शर्माव दिवंक सुलाभ, तयार करून हाडयेत. इंटरनेटार मेळटा म्हणटात, थोडे मेळटात ह्या. पूण उपरांत आमकां आयकल्लें म्हाका दाखय, जें तुवें सांगलें तें आतां करून दाखय म्हणटा आसतना आमच्या हाता पांयांक खंडीत कांप येता, आंगाचो घाम सुटता. मोगाच्या भावनांनी भयणीनो तसलें चॅलेंज ह्या तरणाट्यांक आमी घाली जाय. तो याजक जाता येणें, दाखय आमकां जेजू आमचो मोग करता म्हूण दाखय. तसलें आमी चॅलेंज घालें जाल्यार खंडीत जावन हे खरे याजक जावं पावतले. म्हज्या मोगांत रावा, म्हज्या मोगांत रावा म्हणलें उतर सोम्याचें जारी जातलें. हें आमचें काम बिस्पाचें, याजकांचें, दुसरें कांय न्ही. दुसरी मस्तू कामां करयेत.
आमी सोम्या सांगाता कुर्सार आसूंक जाय, स्टेजीर न्हय. आमी जेले घालच्याक आसचे न्हय, आमी किळे घेवच्याक आसचे, किळ्यांचे रूम कळोंक आसचे. ह्या तेगांनी 3 आंगवण्यो केल्ल्यो आसात. विधेयपणाची आयच्या दुसऱ्या वाचपांत आयकल्ली. आपणे सोंसुल्ल्या कश्टा मारिफात विधेयपण तें कितें शिकलो. ह्या दिसांनी द गॉस्पल ऑफ प्रॉस्पेरिटी प्रसार जाता. रेतीर दिते आसात थोडे, आनी रेतीर आनी सांगते आसात जेजू तुमकां गूण करता, गूण जावंक येया, गूण जावंक येया, गूण जावंक येया. पूण जेजू तुज्या कश्टांत सांगात दिता, तुज्या सांगाता कश्ट जाता, तुज्या कश्टा मारिफा संवसारा बाचाव करता म्हणून सांगचे प्रसंग दर नान. भारी उणें. तो सक्कट गूण करता म्हूण सांगचो वांजेल कोरो वांजेल न्हय. बदलाक तुजे कश्ट सोम्याचे कश्ट, तुज्या कश्टा मारिफात तुवें ताच्या कश्टांत कितें उणें आसा तें भरती करूंक जाय. आनी अशें तुजें जिवन, क्रिस्ती जिवन, याजकांचें जिवन तुवें सारूंक जाय. तर मोगाच्यानो याजकपण, गोवळीकपण आनी तशेंच प्रवाद्याचें काम करूंक आसचें. ते 3 जाण भाव आमच्या मुखार आसात. तयार आसा, हांव तयार आसा म्हणून आयल्यात. मोगाच्या भावानो, जें कितें आज तुमी आतां वय म्हणून आतां जाप दिता, आनी थोड्याच वेळान हर एक उतर जिखून धरा. पोर तुमच्या मुखार हांवें तें वाचलां आनी तसो विवर दिला. हर एक उतर जिखून धरा. खंयच्याक तुमी सई घालतात तें केदींच विसरनाकात. याजकी मणियारपण, सेवेचें मणियारपण, सुम्याच्या हिंडाची जतन, बोरी देख, शुभ वर्त परगटणी, पवित्र सक्रामेंताची संभ्रमणी, मागणेचें जिवीत आनी आपणाचीच स्वा भेटोवणी हे कायदे पूर्णपणी पाळच्याक याजकी सेवेक लक्ती जाल्लीं सवालां गवळी बाब विचारतना उमेदवार तांची कबलात आतां उसारतात. म्हज्या मोगाळ भावानो, याजकपण घेवंक मुखार सरचे आदीं ह्या परचे मुखार ही जबाबदारी घेवंक आनी ताचे कायदे पळोवंक तुमकां खोशी आसा म्हणून तुमी दाखोवंक जाय. सोम्याच्या हिंडाची जतन करच्याक याजकी वर्गांत बिस्पासो प्रामाणीक 6 वावराडी जावन पवित्रत्म्याच्या आदारान याजकी मणियारपण सदांच सोलोवंक तुमकां खोशी आसा. शुभ वर्तमान परगटून आनी कातोलीक भावार्थ शिकोवन देवाच्या उतराचें मणियारपण फावो ते परी जाणवायेन सोलोवंक तुमकां खोशी आसा. देवाच्या महिमेक आनी क्रिस्ती परजेच्या बागेवनपणाक पवित्र सभेचे साली प्रमाणे क्रिस्ताचे गुट, विशेष जावन क्रिस्ताचें पवित्र बलिदान आनी प्राजित असो संस्कार भक्तीपणी आनी विश्वासीपणी समारंभूंक तुमकां खोशी आसा. तुमच्या अधीन दिलेल्या परजे पासत देवाची दया जोडचे खातीर थांबानासतना मागणें करची जबाबदारी पाळूंक तुमकां खोशी आसा. क्रिस्तान आमच्या श्रेष्ठ याजकान आपुणूच निर्मळ बली जावन बापाक भेटोवणी केली. ताचे लागीं दिसान दीस अदीक चड एकवटान जियोवंक आनी ताचे बराबर मनशांचे सोडवणे खातीर देवाक तुमची भेटोवणी करूंक तुमकां खोशी आसा. आतां उमेदवार तांची विधेयपणाची भास दितात. कित्याक हे मणियारपण तांकां दिवचें पवित्र सभेन
आनी हर एका संगतींनी धर्म प्रांतेच्या गवळी बापांक तांणी खाल जावन चलोवंक आसा. त्याच बराबर तांच्या प्रांतीय वडिलांकी, कित्याक हे मुणयारपण क्रिस्ता सारकें पाळच्यान ताचो धार्मीक समुदाय जबाबदारी घेता. तूं याजकी मणयारपण चलोवंक आसतलोय त्या धर्म प्रांताच्या बिस्पाक, तशें तुज्या संस्थेच्या वडिलाक मान दितलोय आनी खालतो जातलोय म्हूण भास दिताय. वय हांव भास दितां. देवान तुजें सगळें बरें काम सुरू केलां तें तोस संपूर्ण करूं. तूं याजकी मणयारपण चलोवंक आसतलोय त्या धर्म प्रांताच्या बिस्पाक, तशें तुज्या संस्थेच्या वडिलाक मान दितलोय आनी खालतो जातलोय म्हूण भास दिताय. वय हांव भास दितां. देवान तुजें सगळें बरें काम सुरू केलां तें तोस संपूर्ण करूं. तूं याजकी मणयारपण चलोवंक आसतलोय त्या धर्म प्रांताच्या बिस्पाक, तशें तुज्या संस्थेच्या वडिलाक मान दितलोय आनी खालतो जातलोय म्हूण भास दिताय. वय हांव भास दितां. देवान तुजें सगळें बरें काम सुरू केलां तें तोस संपूर्ण करूं. जायत्या मदल्या थोड्यांक मात्र विंचलां तरी ते आमचे मदलेच, आमच्या रक्ता मासाचेच, तरी देवाच्याच नांवें मुनयारपण चलोवंक तांकां अधिकार मेळटा. हांगा जाय खालतेपण आनी मुनयारपणाची नाजूकाय. सांता भक्तांनी असले मिसांव धीरपणी पाळ्ळां आनी जय ताचो मुकूट तांणी जोडला. तर आतां त्याच सांता भक्ताची लदीन गावन ह्या उमेदवारींचेर तांची मजत मागया. हो लितुर्जीचो सादो काळ जाल्ल्यान लदिनेक आमी सगळीं दिंबे घालतले. हांव मोगाळ भावा भयणीनो, याजकी मणयारपणाक विंचलेल्या ह्या आपल्या सेवकांचेर सर पदवेदार देव बाप आपली सुबाम सर्गींची देणी वत म्हणून मागया. Sumiaka klutka, Sumiaka klutka, Krista ka klutka, Krista ka klutka, Sumiaka klutka, Sumiaka klutka, Bhagavonti morye devace mai. Bhagavont mingeli, Amapasut vinatika, Bhagavont devdutano, Amapasut vinatika, Bhagavont snanik suvan, Amapasut vinatika, Bhagavont suze, Amapasut vinatika, Bhagavont Petru ani Pavlu, Amapasut vinatika, Bhagavont Andrei, Amapasut vinatika, Bhagavont Suvan, Amapasut vinatika, Bhagavont Mori Magdalena, Amapasut vinatika, Bhagavont Stefana, Amapasut vinatika, Antiochacha Bhagavont Inasa, Amapasut vinatika, Bhagavont Loresa, Amapasut vinatika,
Bagevon perpetua ani felicita. Am apăsut vinaticăra. Bagevon Agnesa. Am apăsut vinatică. Bagevon Gregori. Am apăsut vinatică. Bagevon Agostini. Am apăsut vinatică. Bagevon Atanasa. Am apăsut vinatică. Bagevon Bagila. Am apăsut vinatică. Bagevon Mortini. Am apăsut vinatică. Bagevon Benedicta. Am apăsut vinatică. Bagevon Francis Anin Dominga. Am apăsut vinatică. Bagevon Francis Savera. Am apăsut vinatică. Bagevon Suau Mariviani. Am apăsut vinatică. Siona cea Bagevon Catrina. Am apăsut vinatică. Avila cea Bagevon Teresa. Am apăsut vinatică. Cursa cea Bagevon Suva. Am apăsut vinatică. Lisia cea Bagevon Teresa. Am apăsut vinatică. Cerusale cea Bagevon Alberta. Am apăsut vinatică. Cursa cea Bagevon Benedicta. Am apăsut vinatică. Jesu cea Bagevon Teresa. Am apăsut vinatică. Bagevon Rafael Kalinowski. Am apăsut vinatică. Bagevon Magdalene Pazzi. Am apăsut vinatică. Tritve cea Bagevon Elisabeth. Am apăsut vinatică. Cursa ce Bagevon Morie. Am apăsut vinatică. Bagevon Tomasa. Am apăsut vinatică. Bagevon Gonzalo Garcia. Am apăsut vinatică. Bagevon Suam Prita. Am apăsut vinatică. Bagevon Susevaza. Am apăsut vinatică. Bagevon Suam Paltusria. Am apăsut vinatică. Bagevon Alfonsa. Am apăsut vinatică. Kolkata cea Bagevon Teresa. Am apăsut vinatică. Deva cea Some Santa Bogdano. Am apăsut vinatică. Prăsănânsa. Nivaram ca Iesumia. Sir White Antley.
Nivaram Kaisomya Sărpat cantli Nivaram Kaisomya Sasnacha mornantli Nivaram Kaisomya Tuja munsha vataracha kutavarvi Nivaram Kaisomya Tuja mornani punajivan ponavarvi Nivaram Kaisomya Povitratmyacha denyavarvi Nivaram Kaisomya Ami patki तुझे लगी माता वाईकम का Tuझे पोवेत सब एक्सलयानी सांभाळमू तुझे लगी माता वाईकम का पाप सैबाक आणि सोमेस वर्गांच्या म्हणयाऱ्याक तांच्या पेसान सांभाळमू तुझे लगी माता वाईकम का सब लोकांक बोरवो शांत आणि शांतीत लागी हाडमू तुझे लगी माता वाईकम का आमकां तुझे सेवेन कट कर आणि सांभाळमू तुझे लगी माता वाईकम का ह्या विंचलेल्यांक आशीर्वाद दिमू तुझे लगी माता वाईकम का ह्या विंचलेल्यांक आशीर्वाद दी आणि पोवीत करमू तुझे लगी माता वाईकम का ह्या विंचलेल्यांक आशीर्वाद दी पोवीत कर आणि अभिषेक करमू तुझे लगी माता वाईकम का जेजू जिव्या देवाच्या पुता तुझे लगी माता वाईकम का क्रिस्ता आयकाम का क्रिस्ता आयकम का क्रिस्ता दये आयकाम का क्रिस्ता दये आयकम का सर्वेस्परामच्या देवा ह्या तुज्या सेवकांचेर पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद आनी ह्या जाकी कृपेचें बोळ दी तुजे मुखार पवित्र सेवेक आमी तांकां समर्पिता तुजे अगणित उदारपणान तांकां सांबाळून व्हर म्हण आमी तुजे लागीं मागता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं बोसा तकलेर हात दवरची रीत भोव पुरातन काळाची आपोस्तलांनी दियोकनाक विंचतना तांचेर हात दवरले आनी तांकां आपल्या मिसावांत वांटेले केले त्या दिसा तावन आज पर्यंत ही रीत चलून आयल्या देखून मागणेच्या ह्या भोव पवित्र गुर्ता वरवीं आमचे भाव क्रिस्ताचे शाश्वीत मुनियारी जावन बदलतात गवळी बापांनी उमेदवारींचे तकलेर हात दवरून मागता आसतना आमी मौनपणी ही पवित्र घडी नियाळची उपरांत हाजरसचे सर्व याजक संस्कार घेतल्यांचेर आपले हात दवरतात आमी भक्तीन पवित्रत्म्याक गीत गावन आत्मीक देणी तांचेर मागची
पवित्र आत्म्या ख्रिस्ताच्या आत्म्या बापा समोर हाडून आमचे थंय ये पवित्र आत्म्या जीव दिवच्या आत्म्या घायल्या संसाराक बुसवून हाड ये पवित्र आत्म्या ख्रिस्ताच्या आत्म्या बापा समोर हाडून आमचे थंय ये पवित्र आत्म्या जीव दिवच्या आत्म्या घायल्या संसाराक बुसवून हाड Sărgi Sfântos Calzan ompung tu ye Tânmân săgle mogan petong tu ye Mok sândan boksane și kong tu ye Încarant uswada ce acten zaun ye ये पवित्र आत्म्या ख्रिस्ताच्या आत्म्या बापा समोर हाडून आमचे थंय ये पवित्र आत्म्या जीव दिवच्या आत्म्या घायल्या संसाराक बुसवून हाड देण्याचे खेण परत सोडूंक तू ये सभेन क्रिस्ताक साक्ष दिवंक बोल सावन ये भावार्थाचे देणे तीर करूंक ये बापाची संपूर्णताय हाडून तू ये पवित्र आत्म्या ख्रिस्ताच्या आत्म्या बापा समोर हाडून आमचे थंय ये पवित्र आत्म्या जीव दिवच्या आत्म्या घायल्या संसाराक बुसवून हाड ये देवों सर्गीतावन परम पवित्र पाराक्लिता वाटूस वाडावन पायशे वोटाक महिमा दिवच्याक बापाक पुताक ये देवू सर्गीतावू परम पवित्र पाराक्लिता वाटूस वाडावन पायशे वोटाक महिमा दिवच्याक बापाक पुताक
रस्त्याक उजवाड घेवन ये दनसल्ल्या लोकांक बुजवून हाडून ये रडतेल्यांची दुखां पुसूंक तूं ये रसनारा परम पवित्र पाराक्लिता वाटू स्वाडा पायशे वोटा महिमा दिवच्या बापा पुता संसाराचे रूप नवे करूंक ये अन्याय आनी हिंसा झगडी थांबोवंक ये झुजाची मोडां नितळावंक तूं ये रसनारा परम पवित्र पाराक्लिता वाटू स्वाडा पायशे वोटा महिमा दिवच्या बापा पुता सांडून गेलेल्या शेळयांक सोदून ये वेगळा सारसाल्यांक परत एकठांवक ये पिडीत वळवळच्यांक वोकास जावन ये रसनारा परम पवित्र पाराक्लिता वाटू स्वाडा पायशे वोटा महिमा दिवच्या बापा पुता आता गोळी बापू ह्या उमेदवारींचेर संस्करणेचे मागणे म्हणटा आनी तांची मागणी तिरायता. आमी सगळीं दिंबी घालया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सरपदवेदरा आनी सासणाच्या देवा तूं आमकां पाव. तुजे तावन सर मान उपजता आनी सर पदवी तूं वाडटाय. तुजे वरवीं सगळें वाडटा आनी थीर जाता. जाणवान तिरायलेले तुजे मांडावळी प्रमाणे मनशांक तूं दिसान दीस अदीक संपूर्णायक पावयताय. अशें पवित्र रिती वरवीं याजकपणाचे वर्ग आनी लेवितांचें मणयारपण तुवें स्थापलां आनी वाडयलें. तुजी परजा सोलोवच्याक महायाजकाक अधिकार दिलोय तेन्ना तांचे सांगात्यांनी मणयारपणाचे आदारी जावच्याक आदारी वर्गांच्या आनी पदवेच्या मनशांक विसलीं. अशें अरण्यान मैजेक तुवें दिल्ली जाणटेकाय 70 बुधवांतां पावयली. हांचो आदार घेवन ताणें तुजे वर्ते परचेक सोंपेपणी चलयली. तेच परी बलिदानां भेटोवंक आनी पवित्र रिती परतून परतून समारंभाच्याक तांकां पावत असले याजा करच्याक तुवें आरोनाच्या पुतांक तांच्या बापायची पदवी दिली. तेच मांडावळीन सरस्परा
तुज्या पुताच्या दर नृतांक सगळ्या संवसारार बावार्थ परगटूंक आदाजी वर्गाचे शिकोणदार दिले. देखून सरस्पर आमी तुजे लागीं मागता आमच्या असत्कायेक आदार लाभय, कित्याक इतली व्हड आमची असत्काय तितली तुज्या आदाराची आमकां अदीक गरज. सरस्पर बापा, ह्या तुज्या सेवकांक ह्या जागपणाची पदवी लाभय म्हणून आमी प्रार्थता. पवित्रपणाचो आत्मो तांच्या काळजांनी नव्यान घाल. अशें देवा तुजे कडचें घेतलेलें आदारी वर्गाचें मणियारपण ते सांबाळूं आनी आपल्या साली वरवीं हेरांक भाग्यवंतपणाची देख ते जावं. आमच्या वर्गाचे प्रामाणीक सहकारी ते जावं आनी शुभ वर्तमान सगळ्या संवसारांत पावों आनी सर राष्ट्रां जेजू क्रिस्ता सवें एकवटून देवाची एक पवित्र पर्ज जावं. तुज्या पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. बसया. याजकाचें काजूल ताच्या याजकपणाच्या अधिकार असो, तशेंच आख्या देवपुर्जेक सांगाता राखून व्हरच्या एकतर असो बायलो गुरूत. अर्थ बरीत ही न्हेसोवन ह्या नव्या याजकांक आतां न्हेसयतात. दुस्मानाचे पदवे विरोध तुम्ही पोन पर्यंत झुजच्या. जेजू क्रिस्ताक नेसा सत कमर बांदीत कवचद्याची सुवातेची उर्बा जावं मोचे पायांची. भावार्थाचे डालीन सुसाबाले उजाची. तलवार तुमची जावं दैवीक उतर देवाची. दुस्मानाचे पदवे विरोध तुम्ही पोन पर्यंत झुजच्या. जेजू क्रिस्ताक नेसा दुस्मानाचे पदवे विरोध तुम्ही पोन पर्यंत झुजच्या. जेजू क्रिस्ताक नेसा. बौतिस्मा वेळार आमकां क्रिस्माच्या तेलान पवित्र आत्म्यातें मागलां. क्रिस्माच्या वेळार परत्यान आमकां भावार्थान तीर केलां. आज तिसरे फावटी त्याच क्रिस्माच्या तेलान ह्या नव्या याजकांक मागतात. हाचे उपरांत तांच्या मागलेल्या हातांक लागून ते जांचेर हात दवरतात ते देवाच्या कृपेन भरतात. क्रिस्त म्हणजे क्रिस्तोस देवाच्या मागलेल्यातावन आज हे भाव पवित्र जातात आनी तांच्या मध्यस्थपणातावन हेर सगळें पवित्र जाता. सोम्या जेजू क्रिस्ताक ताच्या बापान पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन मागलेलो. क्रिस्ती परजा पवित्र करच्याक आनी देवाक बलिदान भेटोवच्याक तोच सोमी तुका सांबाळूं. सोम्या जेजू क्रिस्ताक ताच्या बापान पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन मागलेलो. क्रिस्ती परजा पवित्र करूंक आनी देवाक बलिदान भेटोवच्याक तोच सोमी तुका सांबाळूं.
समियान जेजू क्रिस्ताक ताच्या बापान पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन मागलेलो. क्रिस्त ती परजा पवित्र करूंक आनी देवाक बलिदान भेटोवच्याक तो सुसोमी तुका सांबाळूं. तुझेर हात दवरतना तुका लागलेले देण्याचे खेळ फुंकून पेटोवन जळते दवर फुंकून पेटोवन सदां जळते दवर सुवातेक साक्षी नका कष्टांक खांद मारून भिनका बळवंत देवान तुका दिला मरणाची पदवी ताणे नास केल्या तुझेर हात दवरतना तुका लागलेले देण्याचे खेळ फुंकून पेटोवन जळते दवर फुंकून पेटोवन सदां जळते दवर तुझेर हात दवरतना तुका लागलेले देण्याचे खेळ फुंकून पेटोवन जळते दवर फुंकून पेटोवन सदां जळते दवर. लोकांची दानां भेटोवन तांकां पवित्र करूंक तशेंच आपलें जिवीत क्रिस्त सारकें जावन बदलूंक आदेश दिवन गवळी बाप आतां नव्या याजकाच्या हातांत उंडो आनी वायन दिता. देवाक भेटोवच्याक ताच्या पवित्र परजेची दानां घे. तूं करताय तें समजोन घे. जे तूं संभ्रमतलोय त्या प्रमाणे जिये आनी सोम्याच्या कुर्साच्या गुटा सारकें तुजें जिवीत जावं. देवाक भेटोवच्याक ताच्या पवित्र परजेची दानां घे. तूं करताय तें समजोन घे. जे तूं संभ्रमतलोय त्या प्रमाणे जिये आनी सोम्याच्या कुर्साच्या गुटा सारकें तुजें जिवीत जावं. देवाक भेटोवच्याक ताच्या पवित्र परजेची दानां घे. तूं करताय तें समजोन घे. जे तूं संभ्रमतलोय त्या प्रमाणे जिये आनी सोम्याच्या कुर्साच्या गुटा सारकें तुजें जिवीत जावं. तूं याजक सासनाक मेल्किसदेकाच्या वर्गाचो मुणेरपणाचें देणें घेतल्या उपरांत आतां गवळी बाप आनी उपरांत हजाराचे सर्व याजक शांतेचो उमो दिवन तांच्या एकतरान ह्या नव्या याजकांक स्वागत दितात.
भिये नाका हांव आसा संगी मुझे दिश्टेक तू मोलादी तुका आकारला नावाना पयला मोग तुजो हांवें केला अदी नाका हांव आसा संगी मुझे दिश्टेक तू मोलादी तुका आकारला नावाना पयला मोग तुजो हांवें केला अदी घटाय दिता तुका मजत दिता आसा सवेजा दैरादी भिये नाका हांव आसा संगी मुझे दिश्टीन तू मोलादी तुका आकारला नावाना पयला मोग तुजो हांवें केला अदी घटाय दिता तुका मजत दिता आसा सवेजा दैरादी भिये नाका हांव आसा संगी मुझे दिश्टेक तू मोलादी उदाक तुका बुडयना उजो तुका ग्रासिना उदाक तुका बुडयना उजो तुका ग्रासिना मुंजाती बाद करिनान हांव संगी आसताना भिये नाका हांव आसा संगी मुझे दिश्टीन तू मोलादी तुका आकारला नावाना पयला मोग तुजो हांवें केला अदी घटाय दिता तुका मजत दिता आसा सवेजा दैरादी भिये नाका हांव आसा संगी मुझे दिश्टेक तू मोलादी भूक वातान तुका लागचीना वारे वादळ तुका मारचेना भूक वातान तुका लागचीना वारे वादळ तुका मारचेना दुस्मान पिडा पीड दिवचेनान हांव संगी आसताना भिये नाका हांव आसा संगी मुझे दिश्टीन तू मोलादी तुका आकारला नावाना पयला मोग तुजो हांवें केला अदी घटाय दिता तुका मजत दिता आसा सवेजा दैरादी
भिये नाका वासा संगी मुझे दिस्टेक तू मोलादी हो संसार तुका सांडी तरी हांव सांगसोना तुका हर मनीस तुका करीतना तरी अनातूनय म्हाका हो संसार तुका सांडी तरी हांव सांगसोना तुका हर मनीस तुका करीतना तरी अनातूनय म्हाका आवयची कुशीत आसतना हांवें तुका विसला हाताचे ह्या म्हज्या तुजें नांव लिखलां नांव तुजें लिखलां हो संसार तुका सांडी तरी हांव सांगसोना तुका हर मनीस तुका करीतना तरी अनातूनय म्हाका हो संसार तुका सांडी तरी हांव सांगसोना तुका हर मनीस तुका करीतना तरी अनातूनय म्हाका सांडीत एक आवय नेत्या बाळाक आपल्या आवय सांडी तरी हांव सांडी सोना हांव सांडी सोना हो संसार तुका सांडी तरी हांव सांगसोना तुका हर मनीस तुका करीतना तरी अनातूनय म्हाका देवाक भेटोवच्याक लोकान हाडिल्लीं दानां घे अशें सांगलें वडल गवळी बापानी ह्या आवय बापायनी तांच्या पुतांकच भेटयलां आनी हें दान मोगाचें आनी अभिमानाचें हे तांचे पूत आपल्या मोगाळ आवय बापायनी उपकारी काळजान हाडिल्ल्यो काणिको आपल्या पवित्र हातांनी स्विकार करून देवाक त्यो अर्पितले आनी उपरांत गवळी बापा संगी मेळून तांचे मणियेरपणाचें पयलें येवकरिस्ताचें बलिदान भेटोवनीकन संभ्रमतले मोगासो खालप्या काळजा वरत्या मोगा तुका आज भेटोवचो घे बापा हो फूल वावरासो गुर
तांच्या मोगासो कलत्या कळसा उरत्या मोगा तुका आज भेटो सो किरकोळ आमचे जीवन तुका भेटोवन दिता सेवेच्या स्पिरितान आमकां भरमून मागता बापा आमकां पाठय दैवी तुझे बेसा कुरपेन आमकां नेटय पालच्याक तुझे मिसा बापा आमकां पाठय दैवी तुझे बेसा कुरपेन आमकां नेटय पालच्याक तुझे मिसा घे बापा फूल वावरांचो गुर्तांच्या मोगासो कलत्या कळसा उरत्या मोगा तुका आज भेटो सो घे बापा फूल वावरांचो गुर्तांच्या मोगासो कलत्या कळसा उरत्या मोगा तुका आज भेटो सो म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हणून मागात हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाकाल महिमेक आमचे नेक्या पवित्रच्या आदाबाक सर्वस्वर मानून घे पवित्र बापा आमच्या जिविताचें बलिदान करूंक वेच्या वेळार आपल्या जिविताचें बलिदान करूंक वेच्या वेळार तुज्या पुतान सिसांचे पांय धुले ताची देख घेवन पवित्र सभेच्या सर मनियाऱ्यांक कालतेपणी दुसऱ्या पासत मिनतीन वावरूंक आनी ह्या भाशेन आपणाकच एकत्मीक बली करून तुका भेटोवंक तांकां आदार दी म्हूण आमी विश्वासान मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो आमची काळ जावं उबारुया सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारांनी सासनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व तई आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो तुज्या पवित्र आत्म्या वरवीं तुज्या एकल्याच पुताक तुवें नव्या आनी सासणीक कराराचो परम याजक कसो मागलोय हें ताचें एकच याजकपण पवित्र सभेन चालू आसचें म्हूण जाणवान आनी मोगान तुवें निर्मिलाय आपणायलेले परजेक जेजू राजकी याजकपणान नेटयता पूण भावपणाच्या मोगान थोड्या जाणांक तो विंचून काडता आनी अशें ते हात दवरणे वरवीं ताच्या पवित्र मणियारपणांत भागीदार जावंक पावतात आमचे सडवणेचें बलिदान आपल्या नांवान नवसरूंक आनी त्याच बराबर आपले पास्काचें जेवण तुज्या कुटुंबाक वाडूंक तो तांकां मणियारी नेमता तुज्या पवित्र परजेक मोगाचे देखीन चलोवंक तिका तुज्या उतरान पसूंक
संस्कारांनी तिका घट करूंक तो तांकां आपयता. बापा, तुज्या सेवे साकरेक आनी तुज्या परजेचे सोडवणेक तांणी आपलें जिवीत भेटोवचें आनी त्याच बराबर जेजू सारकें वाडोवन तुका भावार्थाची आनी मोगाची सदां ताणें साक्षी दिवची. देखून आतां सर्वेस्परा सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाती संतोषान आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तूं. सर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका जय, उत्सर्गी तुका जय, उत्सर्गी तुका जय, उत्सर्गी तुका जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. उत्सर्गी तुका जय, उत्सर्गी तुका जय, उत्सर्गी तुका जय, उत्सर्गी तुका जय. बापा, कोरोस तूं पवित्र आनी सगळी तुजी रचना तुका वाकणटा. कित्याक तुजे तावन जेजू क्रिस्त तुज्या पुता आमच्या सोम्या वरवीं पवित्रत्मेचे सक्तेन सर्व जीव आनी पवित्रपण उपजता. उदेंती तावन आसता ते पर्यंत तुका एक निर्मळ भेटवणी करच्याक एक काशा परजातून जमयता साई. देखून बापा, कलतेपणी आमी हें मागणें करता. तुका भेटोवच्याक आमी हाडल्यान ती देणी त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या सोम्यान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत जावच्याक तूं पवित्र कर. ताचीच आज्ञा पाळून आमी हो संस्कार समरमता. तो परत दिन जालो ते राती ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पोवची. तेच पर्यंत जेवण जाताच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणीक खाराराचें रगत, पातकांचें बोगसाणें मेळच्याक तुमचे पसत आनी समेस्त मनशां पसत तें वारोवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. बावडतासो गुटू परगटुया. सोम्या जेजू तुझे मरण आमी समरमता. तुझे पुनर्जीवनपण आमी परगटता. सोम्या जेजू आमी अत्रेकता. बापा, आमचे सोडवणे पासो तुज्या पुतान सोंसलेल्या कश्टा मरणाचो, ताच्या अनंतभरीत पुनर्जीवनपणाचो आनी सर्गार सडण्याचो आमी भक्तीपणी उगडास करता. आनी तो परत येतलो म्हण ताची वाट पळोवन आसा. देखून आमी उपकारी काळजान हें जिवीत आनी पवित्रपण दिता तें बलिदान तुका समर्पिता. जे बलयेन आपल्या मरणान आमकां तुजी इश्टागात जोडल्या, तीच बली आतां तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता. तिचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी तुज्या पुताचे कुडीन आनी रक्तान पसताय तांकां ताच्या पवित्र आत्म्यान भर. आनी जेजू सवें एक कूड आनी एक आत्मो आमी जावंक निर्मी.
तुका भेटयलेलें सस्नीक दान तूं आमकां करूं आनी अशें देवाचे माये भोव बागेवंत अंकवार मरीच्या बागेवंत जुजे तिचो पती तुज्या बागेवंत दमदुतांच्या आनी वैभवी रक्त साक्षांच्या आनी समेस्त भक्ता सांगाता तुवें विंसून काडलेल्यांच्या दायजांत आमकां वांटो मेळूं तांचे विनवणेचो आदार आमकां निरंतरी मेळटलो म्हणून आमी विश्वास धरता. सर्वेस्परा ही संदनाची बली अख्ख्या संवसाराची शांती आनी सडवण संपून करूं. ह्या संवसारान वाटसुरी तुजे पळय सभेक आनी तुज्या सेवका फ्रांसीस आमच्या भाग्यवान बापाच्या आनी पिटर पॉल आमच्या गवळी बापाच्या सांगाता समेस्त गवळ्या आनी आज पळय सभेचो याजा जावंक संस्कारल्या ह्या तुज्या सेवका आनी सगळ्या संस्कारल्या सेवकां आनी तूं आपयताय आसाय ते सगळे परजे बराबर भावार्थान आनी प्रितीमोगान तीर कर. तुजे हुजीर तुवें एकठांय केल्या ह्या तुज्या कुटुंबाची मागणी दयेन आयकून घे. कणवाळ्या बापा संवसारान शिंपडलेल्या तुज्या भुरग्यांक दया करून तुजे थंय एकठांय कर. आनी आमच्या मेल्ल्या भाव भयणींक आनी तुज्या इश्टागतीन ह्या संवसाराक अंतरिल्ल्या सुमेस्तांक मैपसान तुज्या राजांत घे. थंय आमी तुजी महिमा भोगून सासणाक दादोशी जातल्या म्हणून आमकां बरवसो आसा. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं ताचे उदेशीन सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदनांनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. आमच्या सोडूनदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन दीर घेवन म्हणया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां भोगोस आनी आमकां ताळ्यांत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी. सर्गीचें बाग आनी आमच्या सडवणदारा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशान अत्रेकतेल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळतीन सर्पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दंडुता म्हणली तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दिवन एकवटान सांबाळ. तुमची येता राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सगळे आसो. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काढतेले आमची काकूत कर. देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काढतेले आमची काकूत कर. देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काढतेले आमकां शांती दी.
देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळीच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. आता नव्या याजकाचे आवय बापाय मात्र तांच्या पुता तावनो परम पवित्र प्रसाद स्वीकार करतली. पयलें प्रणाम फेर्नांडीस हाची आवय बापाय, उपरांत बाब क्लिफर्ड रॉड्रिगस हाची आवय बापाय आनी उपरांत संतोष मिनेझस हाची आवय बापाय.
मावशी कर जेवणान तुझ्या जिणेंत सदा जाय तूं म्हाका तुझी धी सदा मुझे रासू तुझे बिन जिए मुझा नोसो हर धी से कसुस्को मोसो कोसो करून सोम्या मुक्तुसो तुझी धी सदा मुझे रासो तुझे बिन जिए मुझा नोसो हर दिसे कसुस्को मोसो कोसो करून सोम्या मुक्तुसो मुझा जिणेच्या कळक्या अंतकारांत तुझा दनपारांचो सूर्यो दर म्हाका पोटलोन तुझ्या गोपांत घसताना उंचांबळ दर्यो तुका विसरल्यारी म्हाका विसरनाका तुका दुखयल्यारी म्हाका दुखयनाका हांव वस्कता बलसै वासो तुझी दी सदा मुझेर आसो तुझे बिन जियंक म्हज्या नोसो हर दीस एक सुस्को म्हजो कसो करून सोम्या मोक्तुसो कष्टालारा मुझेरो प्रार्थना दाखयत जिविताची दिशा सलवणीन आत्मोनीर आसतना दर म्हाका अखंड बरवशा तुका विसरल्यारी म्हाका विसरनाका तुका दुखयल्यारी म्हाका दुखयनाका हांव वस्कता बलसै वासो तुझी दी सदा मुझेर आसो तुझे बिन जियंक म्हज्या नोसो हर दीस एक सुस्को म्हजो कसो करून सोम्या मोक्तुसो
प्रार्थुया. मोगाच्या बापा सर्गींच्या काणान आनी पिवणान दादोशी जावन दिनवाशी काळजान तुका आमी हें प्रार्थन करता. तुजे पवित्र सभेचे सर मणियारी तुज्या शुभ वर्तमानाचे आनी संस्काराचे विश्वासी सेवक आनी प्रिती मोगाचे देखी वयंत परगटणार जावन तुका बापा महिमा दिवं आनी समेस्त मनशांक तुजी सडवण पावो हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. दया करून बसात. मोगाचे न्हू मिसा उपरांत नव्या याजकांक उल्हासूचे मोठवें कार्य भायर आसले निमती हांव चड उलोवंक वचना. फकत थोडी दिनवासनेची उतरां. पयलें हांव धन्यदेवाक दिन वाचतां. आज ते एक उर्बेवंत याजकांक आमकां फावो केल्ल्या खातीर. याजकपणाच्या की वर्ते देणे वा बेसांव दुसरें ना म्हणीत. त्या देखून देवाक जावं अर्गा. हांव आज देव बरें करूं म्हणटा आमच्या मोगाळ गवळी बापांक अदीक मनादीक पिटर पॉल सल्डानाक आमचे आपण स्विकार करून जाय आसलें मार्गदर्शन दिवन आनी आज मिसाचें बलिदान भेटोवन अर्था बरी सेरमाव दिवन दियोकोन आसल्या आमच्या तेगां भावांक पवित्र तेलान माकून याजकी बेसाक तांणी उबारलां. नव्या याजकांच्या नांवी आमच्या प्रोविन्शियल आनी सगळ्या कार्मेल कुटुंबाच्या नांवी गवळी बापानो तुमकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. गॉड ब्लेस. सांगातास तुमच्या मिसावाक आमी बरें मागता. देव बरें करूं म्हणटा आमच्या प्रोविन्शियल बापांक फादर सिल्वेस्टर डिसोजा आनी ताच्या सहादारांक वा कावन्सिलरांक आमच्या भावांच्या वाडावळीक ते कारण जाल्यात. सांगाता सर रितीचो आदार सहकार आमकां ते दिवनूच आसात. तांकां सुमेस्तांक देव बरें करूं. त्या बराबर हांव देव बरें करूं म्हणटा हांगासर जमलेल्या सर याजकांक धार्मीक भावा भयणींक कार्मेल कुटुंबाक आनी जमलेल्या तुमकां जणेकल्या भावा भयणींक देव तुमचे तराळ आशिर्वादा घालो. आनी विशेष रितीन देव बरें करूं म्हणटा ते गाय जाणां याजकांच्या आवय बापाय आनी तांच्या कुटुंबाक आमकां सगळ्यांकी बरें याजक जाय. बहुशा एप्रील मे म्हयनो म्हणटा आसतना गवळी बापांक आनी आमच्या प्रोविन्शियल बापांक टेन्शन त्या सगळ्यांक आमकां बरो याजक जाय, तरणाटो याजक जाय, बगेवंत याजक जाय, उर्बेवंत याजक जाय म्हणून राखून आसतात वा थोडे फावटी विसारी करतात. आनी तशेंच आमचो लोक आनी ह्या याजकय तर मेळटात. चोर बाजारांत नो चान्स. बंदरार वा मार्केटींत वा सायमन एंड को ना. आनी हे याजक वाडून फुलोवन येवंक जाय कुटुंबांत. त्या देखून ह्या तिनूय कुटुंबाच्या वडिलांक म्हणजे विशेश रितीन आवय बापायंक आनी कुटुंबादारांक आज आमी दिन वाचता. वर्तो त्याग करून तांच्या भुरग्यांक इगर्जमतीच्या सेवेक तांणी समर्पिला. तुमकां आज हांव शाबासकी पाठयता आनी ह्या वर्त्या त्यागाक देव तुमकां 100 वांट्यांनी फाटीं बेसांव दिवं म्हणून आमचें मागणें. कंग्रॅच्युलेशन. सांत जोसेफ सेमिनरीचो रेक्टर बाप रोनाल्ड सरावो आमचे मदें आसात. जायती मिनेत ते घेतात. विशेश रितीन आमच्या भावांच्या तरबेतींत तांच्या शिकपांत आनी जायती काळजीकाय हुस्को तांकां आसा. आनी त्या मोगान परत आज हांगासर ते आमचे मदें आसात. तांकांय आनी सर प्रोफेसरांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. निमाणें उल्हास तुमकां नव्या याजकांक
देवाच्या उल्याक पाळो दिवन फाटल्या 12-13 वर्सांनी विविध रितीची तरबेती जोडून आज उसल्या पावंडाक तुमी पावल्यात. एकल्या जागी एकलो हुशार मुनेत तालेंतान वा हेर संगतींनी आनी देवाचें सतें बेसांव जावन आसा. सांव पावलाक क्रिस्तान सांगले भशेन म्हजी कृपा तुका पुरो. तशेंच आज तुमकां जण एकल्याक तोच क्रिस्त म्हणटा माय ग्रेस इज इनफ फॉर यू. मोगाळ नवो याजकानो, तुमकां आपयलेलो आनी आज पवित्र तेलान अभिशेक केल्लो क्रिस्त तुमकां ताच्या शेतांत वावरूंक सोर कृपे दिण्यानी बरो म्हणून आमा सुमेस्तांचे मागणे. सो विश यू ऑल द बेस्ट. कॉंग्रॅच्युलेशन्स. बी गूड अँड डू गूड. आनी एका सुत्रान हांगा जमलेल्या तुमकां सुमेस्तांक देव बरें करूं. म्हज्या इपडतीन नव्या याजकाक हांव उल्हास येता. बाब प्रणाम, बाब क्लिफर्ड आनी बाब संतोष तांणी सुमयेच्या नांवान काडिल्लें मॅट आज ह्या हांता पावलां. आमी तांकां साक्स म्हज्या मागणेचो आदार बसयत आसतना म्हजे खातीर मागोवंक विनंती करता. म्हज्या वडिलांचोय हांव उपकार बावडटां. प्रत्येक जावन आवय बापायचो, कुटुंबादारांचो आनी धार्मीक वडिलांचो, प्रोविन्शियल बाब सिल्वेस्टर, हांगासर सुविरे बाब मेल्विन, सर याजकांचो, आमच्या हांगासर आसल्या सर याजकांचो आनी सर भाव भयणीचो, तुमचो धार्मीक भयणीचो, गायन मंडळीचो समेस्तांचो उपकार बावडटा. तुमच्या हजरे मारिफात हो संभ्रम खंडीत जावन आमकां मोगाचो जाला, उडासुरचो तसो जाला. सो मी तुमकां बेसावांनी बरो. देव बरें करूं. उल्हास तुमकां भवाना. भवनो आनी भयणीनो, आतां गवळी बापांनी आमकां आशिर्वाद दिल्लेंच नवे याजक तांचे प्रथम याजकी बेसांव आमकां दितले. उबी रावया. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. विश्वासीपणान याजकपणाचे कायदे तुमी पाळच्याक पवित्र सभाक घडलोलो आनी चलयतलो सर्वेस्पर देव आपल्या कृपेन तुमकां निरंतरी राखूं. तोच तुमकां ह्या संवसारांत दैवीक प्रिती मोगाचे सेवक, सताचे साक्षी आनी संदानाचे विश्वासी मणयारी करूं. बावार्थ्यांक जिवो उंडो आनी जिविताचें उतर दिवन ती अदीक आनी अदीक क्रिस्ताच्या कुडीच्या एकवटांत वाडच्याक तो तुमकां खरें गवळी करूं. आनी हांगा एकठांय जाल्ल्या तुम्हा सगळ्यांचेर सर पदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आशिर्वाद घालूं. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. सर पदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात. क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा. सर्व याजक लागीं एक विनंती. एका तस्विरे खातीर आमी सगळ्यांनी पुणशेताच्या मुखार बलकवांत जमचें. गीत जातच आमी सर्वांनी आमच्या पुणशेताच्या उजव्याक वेचें. थंयसर नवे याजकांक उल्हासूचें एक मोठवें कार्य आसा. तुमकां सुमेस्तांक मोगाचें आपोवणें. हांवें तुमकां विसला
तुमचो मुजेर दवरा रजांची शीस करा नाका हावासा सांगा तुमको दिव सदा मोगान मोजा रावताना उणे कितें तासचें ना वसा हरेक शेरान शेरा शांती संदान संगी वोरा विश्वास तुमचो मुजेर दवरा प्रजांची शीस करा वसा हरेक शेरान शेरा शांती संदान संगी वोरा विश्वास तुमचो मुजेर दवरा प्रजांची शीस करा Mogar putra sove Amquar mori Ashivadi mamka पुरुषाचे गुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्रत्म्याचे नावी आमेन. भोवन निबडिनो तुमकां हांगसर वाट आसा ह्या वाटेंतल्यान वशेत आनी उल्हासूचें मोठवें कार्य आसा. तुमी कोणी आतां नव्या याजकाक उल्हासूचें न्ही थंयसर तुमकां उल्हासूंक तस्वीर काडूंक अवकाश आसा. दयकरून सहकार दिया. केवल 15 मिनटाचें मात्र मोठवें कार्य आसा. Atui.
मोगाचे इश्टानो नवे याजक येदोळसो हांगासर पावल्यात तांची सैरी नैरी कुटुंबादारां कोण आसा तांकां राखून आसाव देखून दयकन जाता तितले बेगीन पुणशेताच्या उजव्या कुशिकेया हांगासर बसका मांडून आसात नवे याजकांक बेगीनच आमी उल्हासूचें कार्य भोव मोठें कार्य आमी आतां मांडून हाडटा. मोगाचे इश्टानो स्नॅक्स आणि ज्यूस तुम्ही घेऊन जालो जाल्यार दयकन घेऊन हांगासर या हांगा बसून स्नॅक्स घेवयेत आणि ज्यूस पियेत. त्याच प्रमाणे आमकां हांगासर हे कार्य सुरवात होवंक खंडी जावन सुलभ जातलें. दयकन बसका घेवया विशेंक आमी मागीर वेळ दिता विश करूंक उल्हास मागोवंक मागीर वेळ आसा. भोव अपुर्बायेची कृपेची संतोषाची सांज हांव तुमकां मागता मोगाच्या इश्टानो. येदोळस एक बेसांव बरीत पवित्र सजेक आमी साक्ष जाल्या. पवित्र सभेक आज कार्मेलितां तर्फेन आज तेग आणि आयताराच्या दिसा एक अशें 6 जाण कार्मेलित नवे याजक आमकां फावो जाल्यात आनी त्या देखून आज आमी उल्हास सर्वेस्पराक आमी अर्गां दिता आनी तशेंच हे उल्हास पटोवचें भोव मोठें कार्य हांगासर आमी मांडून हाडटा. तुमकां समेस्तांक नवे याजकांक तांच्या सैरेदारांक कुटुंबादारांक समेस्तांक मोगाचो येवकार हांव मागतां. ते सरासरी दयकनिशीन बसयेत हांगा जागो आसा. वेदी कार्य सुरू करचे पयले एक भोव सोबीत गीत विंसून ताका नाचाचें रूप दिवन हांगासर भुरगीं आयतीं आसात. ह्या सांजेक देवाचो आदार आमी मागया आनी ह्या प्रार्थना नाचा द्वारे आमी देवाची वाखणी करया. करुणा
आपल्या अपूर्वच्या नासाद्वारे मागण्यानं देवाचो आशीर्वाद आमचेर समेस्ताचेर मागल्या ह्या धाकटुल्या भुरग्यांक आमी जोरान ताळयो दिवन उल्हासूया. ही जावन आसात भुरगीं सेक्रेड आर्ट्स प्रायमरी स्कुलाची कुळशेकरची. तांकां तरबेत दिल्ली आसा बेतनी सिस्टरांनी आनी टिचरांनी. तांकांय देव बरें करूं. खंयची एक पयण एक धांवणी सुरू जायची जाल्यार पयल्या मॅटान ते सुरू जाता. जो कोण पयले मॅट काडिना तो पंथाक पावना, ताका शेवट मेळना. आज ह्या तेगा वा सोगा याजकांनी नव्या याजकांनी 13 वर्सां ही पयण करनाच ते आयल्यात आनी आज एक मैल पतोर ते पावल्यात म्हणत मायलस्टोन. हांगासर तांची पयण आखेर जायना आनी की फुडें वचोंक आसा. तरी पूण हर एक महिला पतोर संभ्रमाक फावो. ताणे करून आज हो संभ्रम करता आसतना हो महिला पतोर याजकी दिक्षेचो संभ्रम करता आसतना तांचे सांगता आमी धांवल्या म्हणयत, आमी सोलोवन गेल्या. ताचे आवय बापाय कुटुंबादारां सैरीधरी तरबेतदार आनी ताचे इश्ट मात्र सगळां आमी तांच्या सांगाता आसल्या, तांच्या बसत मागला, तांच्या बऱ्यां ते वायटां सांगाता आसल्या. त्या देखून आमकां समेस्तांक हांगासर जमले हर एकल्याक संतोश. देखून आतां हांव सोगाय याजकांक हांगासर वेदीचेर आपोवंक आशेता. सांजे कोण ताचो वडील मनादीक बाप मेलवीन टिकोना तुमी ह्या घरचे वडील जावन तांकां मुखार आपोवचें. सांगातास आमचे प्रांतेचे वडील आसात मनादीक बाप सिलेस्टर डिसोजा, तांकांय सांगाता घेवन ह्या वेदीक येवचें तुमच्या जोर ताळ्यांच्या आवाजा. काजाराचे होलादी होकलो नवरो वयर येता आसतना MC म्हणटा कशी दिसता सगळे दिसतात घे म्हणून. आज हांवें विचारची गरज ना कित्याक खंडी जावन ह्या नव्या मस्तायकीचे ते सगळे दिसतातच. त्या देखून परतून जोरान तांकां उल्हासूया. हांगासर आसात मनादीक बाप क्लिफर्ड रॉड्रिगस. ते पारव्या बरी बोळे आनी चतूर दोनूय आसा. कितले बोळे गी तितलेच चतूर आसात. तशेंच मनादीक बाप अँटनी स्टीफन आसात त्या कुशीन ते बेंगलोरचे. तांचे सांगात तांच्या नांवांत दोग सांत आसात अँटनी आनी स्टीफन. एकलो आजा बंगार आनी एकलो मार्तीर. ऑप्शन ताचें खंयचेय चूज करियेत. तशेंच आसात मनादीक बाप संतोष मिनजस एलियर पदोवचे. ते सासवाच्या कणा बरी दिसनात केदाळे दिसनात पूण इम्पॅक्ट तांणी करच्या कामांत इम्पॅक्ट आसा. खंय पूण एक परिणाम जाताच. आनी तशेंच आसात मनादीक बाप प्रणाम फर्नांडीस फर्मायचे. ते जोरदार न्हय बरी. ते एका जाग्यार रावना ते वळोवनूच वतात. म्हळ्यार तांणी करचीं कामां तांचे व्हिडिओ कितें आसात ते हांगा आसल्यार खंयच्या संवसाराचे पंथा भोंवता त्या न्हय बरे वळोवनूच वेते आसतात. ह्या सगळ्यां नव्या याजकांक आयच्या दिसा स्वागत मागता. हे तुमचेंच घर. नव्यान स्वागत मागूंक कांयच ना जाल्यार तुमकां मोगाचो येवकार ह्या कार्याक हांव मागता. आज प्रोविन्शियल बाब मस्त खुशेर आसात कित्याक म्हळ्यार तांकां तांची जबाबदारी वगोवंक आनीक 4 उजां मेळ्ळ्यात. 4 न्हय 8 सॉरी घट्ट मजबूत भुजां मेळ्ळ्यात. त्या देखून तांच्या सांगाता ते इतले संतोष पावतात न्हय की तांणी ल्हान जावन तांकां व्हड केला म्हणून न्हय. तांच्या पैकी तांच्या पयले जायते जाण हेर प्रोविन्शियल आसले तांणी तांकां आदार दिल्लो आसा. पूण फळ आयच्या नव्या प्रोविन्शियलांक आमकां मेळ्ळा. खंडी जावन तांकां ह्या कार्याक मोगाचो स्वागत हांव मागता. आनी तशेंच ह्या कोवेंताचे वडील आसात मनादीक बाप मेलवीन टिकोना. तुमकांय मोगाचो स्वागत. आज खंडी जावन उल्लेख करूंक जाय ह्या नव्या याजकांची आवय बापाय जी खंयसर आसात. आयकलो बी रावा एक घडी. मनादीक बाप क्लिफर्ड रॉड्रिगस गुरपूर तांची आवय बापाय आनी अँटनी स्टीफन बेंगलोर तांची आवय बापाय आसात गे येवनात. संतोष मनादीक बाप संतोष मिनेझस एलियर पदव तांची आवय बापाय आनी मनादीक बाप प्रणाम फर्नांडीस तांची आवय बापाय. तुमकां देव बरें करूं
देवाचे आशीर्वाद तुमचेर सदांच आसूं. तुमकांय ह्या कार्याक मोगोचो स्वागत. बसा. तांची भाव भयणी आसात आनी सांगाताच तांचे बेनिफॅक्टर्स आसात, इश्ट मंत्र आसात. तुमकां समेस्तांक हांगासर जमल्या याजकांक धर्मीक भाव भयणीक सर्वांक एकाच उतरान मोगाचो येवकार हांव मागतां. आमचे पैकी वेगवेगळ्या जाग्यांतून कार्मेलीत आसात. दुसऱ्या जाग्यांतून बेंगलोरतावन कोडयाळतावन खंय तावन आसात. तांचे पैकी बेंगलोरकार तांचें काळीज व्हड, कित्याक सगळ्यांक जागो कर दितात. बेंगलोर तुमी गेल्यार कोणीय येवेत, खंयच्या भाशेचे येवेत, कोणीय येवेत रावयेत. गुरुपूरकार आसात, तकलेंत व्हड, ताची तकली पळय नाकात. फादर रोडीची तकली पळया, फादर प्रकाशाची तकली पळया. तकली व्हड म्हणून न्ही, बुदवंत हुशार. एलियार पदवकार आसात, ते कामांत व्हड, मस्त कारभारी, ते मस्त कामां व्हडलीं कामां करतात. आनी फेर्मायकार आसात, तांचें कुटुंब व्हड. तांकां गटाच्या मुळांत गटाच्या दिवशीन सगळ्यांनी सैरी आसात. हाका एक बरो दखलो दिवचो जाल्यार फादर रायन तांचो उल्लेख करता. कित्याक म्हळ्यार आज हांगासर आसचे पैकी तुमी 90% सैरी आसूं पुरो सांगो जायना. कित्याक म्हळ्यार खंयसर देव येता तांकां सैरींक करून सोडटा तो वय म्हणटात. वळे देखून तो एक वोकेशन प्रमोटर जावन आसलो, आतां इथे काम करते आसा, ताच्या सांगात ताची वकीलगिरी चलती आसा. पूण खंयच्या घरा गेल्यारय ती ताका सैरी जातात. आनी त्या देखून आमी चिंतले आयचे दिसा कितेंय बरें मागोवंक आसा जाल्यार ह्या नव्या याजकांक तांकां आमी वेंचचें आनी तांचे थंय बरीं उतरां ही आमच्या नव्या याजकांक आमी मागची. तुमच्या समेस्तांचे तर्फेन हांव मुखार आपयतां फादर रायन तुमकां. वेदीर आसलेल्या म्हज्या मोगाळ नवे याजकांनो, प्रोविन्शियल बाबांनो, सुपेरियर बाबांनो, तुमकां म्हजे प्रणाम. हांगात आसा. तुमकां समेस्तांक बरी सांग मागता. गुड इवनिंग एवरीबॉडी. उमाची ती बोगना गुंतोवन बोगना लगती उतरां विसोन नाद ताळाचे जळोवनींत एक गीत काळजांत आयलां वळोवन. दिनवा स्तुती तुका ईश्वरा, विसलेल्याक म्हाका एक नश्वराक, नांवान म्हाका आपूण गोपान तुज्या आरोन, धाडलेल्याक आते जावन संवसाराक. बाब अल्विन सिक्वेल या कंतरांत गुंतल्या उतरा प्रमाणे आज अख्खी पवी सभा ह्या याजकाची जीवदातारां कुटुंबाची विशेष तरान आमी कार्मेलीत फ्रांदी देवाक दिन वाचता, देवाक अर्गां दिता. आमकां सोग जण याजक ह्या इगर्ज मध्ये आनी प्रत्येक रितीन गोंय कार्मेली प्रांतीक फावो केल्ल्या खातीर सर याजकानो तुमकां परबी फाटयता. भलायकी म्हाका सांगल्या खारे म्हणी सांगेचे म्हण फादर स्टीवनांनी सांगलें. आतां पयलें म्हजें भाग हांव व्हड अभिमानान सांगता, हांव फेर्मायकार म्हणून. हय फेर्मायकार आमी करंदाडी वाड्याचो. ह्या करंदाडी वाड्यांत 9 कुटुंबां, ह्या 9 कुटुंबांत 9 आपोवणे आयल्यांत. 9 आपोवणे आयल्यांत. फाटल्या 100 वर्सांनी 100 याजक आमच्या फेर्माय इगर्जेंत याजक जाल्यात. आतां हांवें प्राणामा विशयान कितें सांगू. बाब प्राणाम आनी हांव एकाच वाठारांत वाडयल्या. आमच्या घरा भोंवतणी दुंबाची पाड, सकला ताचें घर, वयर म्हजें घर. हांवें सकला बोब मारल्यार ताका आयकता, ताणें बोब मारल्यार आमकां आयकता. तांचें चिक्क संसार इब्बरू मಕ್ಕಳು, ಚಿಕ್ಕ ಮತ್ತು ಚುಕ್ಕಿ. चिक्का प्रणामाचे मोगाचें नांव ताच्या आवय बापायन ताका दवरलां. चिक्की ताच्या भयणीचें नांव. थंय तांचे जीवदातर आसात, दयेकन उबे रावचें. सगळीं तांकां पळोवन दी. हय चिक्की फाटल्यान आसा, ताचें नांव प्रजना. प्रणामाच्या बाबाचें नांव पीटर जॉर्ज फेर्नांडीस, ताची मम्मा फिलोमिना फेर्नांडीस. ह्या कुटुंबाक हांव ल्हानपणांतून वळखता. जशें धाडटो
भोव कश्टी मनीस. ताणें कितें करेचें म्हूण ताका मोन आसा तर तो भोव विशेश रितीन काम करता. तो एक पेंटर जावं घरांत रांदचें काम, जावं एक हॉटेल घालन, जावं एक बँड ताणें ताचेर करन, ताच्या कुटुंबाक बसून ताका सांगात दिवन फिलोबाय थंय आसा. हांव ल्हानपणांत उडास आसा म्हाका. आमी तांच्या घरा फंक्शनाक गेल्ल्या वेळार येल्ला दाटून म्हणलें उडास आसा. कोणायकी आमच्या वाड्यांत एक कुटाम बळीचे तर तांकां बळीचे. सादें सोंपें, झगडें ना, कांय ना. एकामेकाक तुमी सांबाळन तुमच्या भुरग्यांक आपुरबायेन वाडयलां आनी ताचें फळ जावन आसा तुमचो पूत प्रणाम. आज तेजी माय आसली तर भोव खुशी पावती आसली. कित्याक त्या आजेच्या उस्क्यांत प्रणाम वट जाल्लो. ती कामां गेल्यार तांकां वागोवन सांगाता दवरून मागणें शिकोवन बाबात कितें म्हूण शिकयलें ती माय जावन आसा. प्रणामा विशयान कितें उलोवचें? प्रणामा विशयांत उलोवंक जायतें आसा, पूण सादो तो ल्हानपणांत आनी सादो मोवाळ काळीज कोणाकच दुखेना. ताका दुखल्यार आज ह्या वर्त्या दिसा तुका हांव बरें मागता. सर्वेस्पो देव तुका आशिर्वाद दिवन दी. तुज्या मुखल्या भयणाक तुका बरें मागता. ताका जरान थाळे दिवन हळू सांगलें गुरपूर घरांची तकली व्हड खंय. सो म्हजी तकली ल्हान. सो संबंध खंय खरी येत. त्या आतां दुसरो जावन आसा मनदी बाप जॉन क्लिफर्ड रॉड्रिगास. तो पंपई सायबिनीच्या फिरगज गुरपूर फिरगजींत ताचें जनन, ताची आवय बापूय हांगा आसात. मानेस्त सिरील रॉड्रिगास आनी मानस्तीन लिना रॉड्रिगास उबे रावचे. तुमी पळया श्रीलंकाला सादो ताचे वस्तू जावन दी, ताचे उलोवणें जावन दी, खालें जावन दी, सादेंपण. रिक्षाचें भाडें मारून आपणाच्या कुपनाक ताणें पोसलां आनी ताची माम्मा स्नेहा साधनांत आपणाचें वावर करन त्या कुटुंबाक तिणें वागयलां. तेका भुरगीं मालगडो क्लिफर्ड, दुसरो सुनील आनी तिसरें ग्लोरिया. खंय आत? थंयच आसात. क्लिफर्डाक हांव म्हज्या याजकी जिवितांत पळोवन आसा. तो एक रोयलोलो रूख जावन आसा. खंयच्याय वेळार एक पाळां पोंदाक बऱ्या रितीन रोयलोलो रूख कांय जायना. वारें येवन दी, वादळ येवन दी, कालें जावन दी, ताका कांय टेन्शन ना. तो बऱ्या रितीन सांबाळटा. आसचे कडेन आसता, रडचे कडेन रडटा, कोणाक शाबासकीची शाबास दिता. क्लिफर्ड थंय वच, थंय करता, हें कर तें कर, सगळें करता. ताचें मोन दादोशी. ताचे कडेन पयशे नासल्यार ते 100 रुपयांत 90 रुपया तुमकां दिवन संतोश कसो मुनी जावन आसा क्लिफर्ड. क्लिफर्ड तुका बरें मागता. तुज्या मुखल्या भयणाक बरें जावं दी. आतां कारभारी करचो मुनी जावन आसा आमचे एल्ल्यार पदावकर. एल्ल्यार पदावकर कांय हालें सांगचें म्हूण कळुना, पूण सिंतीबाईक हांव वळखता. सिंतीबाई खंय आसा? हांगा आसा. पवित्र कुर्साच्या फिरगजेक समर्पिल्या एल्ल्यार पदाव फिरगजेचो आयचो याजक जावन आसा संतोष मिनेजस. ताचो बाब वालेरियन मिनेजस उबे रावचे. ताची माम्मा सिंथिया मिनेजस. तांकां 8 जाणां भुरगीं. सिंवादा मारी सैनी आदी. हांव कित्याक म्हणटा सिंवादा मारी सैनी बेश्टेनी. त्या 8 जाणां भुरग्यांक आपणाच्या पांयार रावन काम करन खंयच्या समाजीक फूड करूंक तांकां ताणें शिकयलां. ती जावन आसा विना मलगडे, जिना सिस्टर जिना आसा तर उबे रावचे, प्रीता, वॅलन, रनिटा, विजय आनी 7 सक्रामेंत जोडलो संतोष. 7वो तो परफेक्ट आनी 8वो जावन आसा रोवन. मीनाबाई घरा आपणाचें काम करून इगर्जेक लागीं तांचें घर. वालेरियन अंकल बायल्या गांवांत काम करून कुटुंबाक सांबाळलो मुनी जावन आसा. ग्रेस म्हणलें एक धाकटें तांचें संस्थो तांणी उक्तें केलां. आनी आमचो संतोश म्हज्या जायत्या फ्रेंड्सांनी म्हाका विचारलें
तो सोबीत पात्राबू कोण म्हणून ताका पळया गे नाही गे सोबीत नाही गे हय सोबीत हय कित्याक तांची जीवदाताराय सोबीत हय त्या संतोष पात्राब कोण म्हणाले आज हांगा सोबीत पात्राब हांगा आसा तो एक बरो कलाकार ताच्या किसड आवयचे शगून ताका आयल्यात कुजनांत कितें बरें करचें रुचीक करचें ताकाच आमची पोटां बरां इल्लेली मुखार जावन ते आसात सो संतोष तुज्या मिसावाक बरें मागता सर बरें जावं गॉड ब्लेस अकरेसो पुसून गेल्लो पळोवनी आमच्या मोगासो मनदीक बापू अँटनी स्टीफन सांजुवां बाप्तीस विजयनगर बेंगळूर फिरगजीसो ताची वडिलां आज हांगानांत श्री सेबॅस्टियन आनी ॲग्नेस फ्रमिला हांची आवय बापाय जावन आसात ताका एक भयण आसा श्वेता मारिया रायज ओके ताका पळया गे तुमी 4 मार केल्यार मार गॉनफाट येवन जातो कोणाकच कांयच म्हणना गुपीत जिवीत ताका दिलें काम बुवा पुरबायन संतोषान दादोसकायेन तो करता हांवें 11 वर्सां पयलें फादर स्टीवन पेरेराक पळयल्लें कार्मेल प्रेयरन म्हूण तांणी सुरू केल्लें सदांय सकाळी सांजेर ताचें काम कितलें आसल्यार सकाळींचें कोणाक कार्मेल प्रेयरन न्यूज या तें देवाचें उतराची ती गोडसांदीचे ते बो अपूर्व रितीन कमिटमेंट रितीन केल्लें आनी तसलेच गुण ह्या आमच्या भावा थंय आसा कार्मेल चिलुमे म्हूण तुमी कार्मेल किरण ओपन केल्यार सादारण कालदा अशें ताचें सुरू जाता पूण तें खरीचे तर तें कमिटमेंट जाय शांत स्वभाव खुशाली मोनाचो फादर स्टीफन विश यू ऑल द बेस्ट गॉड ब्लेस आनी भलायकी मागचें म्हजे तर्फेन एक मलगडे ह्या जागान अशें सांगलें तरबेत घेवन सो एक भाऊ निजायकी ह्या जागी दिक्षा घेवंक फावो तो म्हूण कळच्याक 2 संगती ताच्या जिवितांत सदांच आसूंक जाय येवकरी सदांय आसचो मोग सक्रामेतांक दिवन सो मान क्रिस्तनस आपणाक मोडून खाली केल्ल्या भशेन तुमकांच मोडून हेरांक दिवंक तुमी तयार जाल्यात क्रिस्ताचें काळीज तुमचें काळीज जावन दी क्रिस्ताचे भाशेन तुमी सादेपळे तुमी जाया तांचें उतर परगट करून तुमचे थंय तांच्या उतराची ऊब तुमच्या शिरांनी व्हाळून दी सक्रामेंताची मुनियारी जावन तुमकां मागलेल्या हातांनी तांकां गूण करूंक तुमची पावलां तुमी काडात इसाया प्रवादी अशें सांगता तर आतां जाकोबा तुका रचलेलो सर्वेश्वर अशें म्हणटा इस्रायला तुका आकारलेलो सर्वेश्वर अशें सांगता भिये नाका कित्याक हांवें तुका सोडयलां हांवें तुका तुज्या नांवान आपयलां तूं म्हजोच तूं उदकांतल्यान वेशी जाल्यार हांव तुजे सवय आसतलो न्हंयेंतल्यान वेशी जाल्यार त्यो तुका बुडोवचें नात उज्यांतल्यान तूं सलशी जाल्यार तूं लासून वेसो नाय उज्याचो जिबो तुका भस्म करचें नात सुम्यान अशें म्हळें तुमी म्हाका विंसून काडूंक नात हांवें तुमकां विंसलां म्हजे ते रावले करी तुमी यथेश्ट फळ दिवंक शकनात तुमी म्हजे सेवाक न्हय बगार इश्ट म्हज्या मोगाळ याजक भावानो म्हज्या फाटल्या 5 वर्साच्या अनुभवान तुमकां थोडें बरें मागता पडटना भिये नाकात रडटना कंगल जायनाकात तुमी आशिल्ले घडणेंतल्या वेळार निराश जायनाकात तुमकां सांगात दिवच्याक प्रोत्साह दिवच्याक पाठिंबो दिवच्याक सगळी कार्मेलीत कुटाम तुमच्या फाटल्यान आसा तुमच्या बसोत मागच्याक अख्खी पोळी सभा तुमच्या फुडल्यान आसा आमी तीत भितना बेजार जायनाकात एक फातोर बरें आकार घेचे तर परत परत कांतयल्या शिवाय ते सोबीत रूपणे जावन बदलना तुमकां सांबाळच्याक आनी तुमकां मोग करच्याक तुमकां निर्मिल्लो आपयल्लो माकुलो सोमी तुमच्या संगात आसा संवसारी पंतप्रमाणाचे जैतेवंत जावन बरे संतोष भरीत उल्हास भरीत याजक आनी धर्मीक जावंक जाय असली कृपा बळ सकत भलायकी
सर्वेस्प तुमकां फोव करून दी आनी ताचें धराळ बेसवां तुमचेर वतून दी म्हूण हांव तुमकां मागतां. आज क्रिस्ताक ह्या संवसारान ताची म्हणली कूड ना, ताचे म्हणले आत पांय नात. आज तुमीच ताची कूड आत आनी पांय. तुमच्या दोळ्यांनी क्रिस्ताची काकुळत ह्या संवसारी वळजय. तुमच्या पांयांनी क्रिस्ताचें बरें बून सर्वांक फावो जाय. तुमच्या हातांनी क्रिस्त सर्वांक आशिर्वादीत करतलो. तुमी क्रिस्ताचे आनी क्रिस्त तुमचो. क्रिस्ताचे मिसावन तुमच्या मरीबाद मुखासून वचून दी. तुमकां बरें मागता. कंग्रॅच्युलेशन. गॉड ब्लेस. तुम्ही भियेतना कंगाल जाताना तुम्ही खंयसरी धांवचे नाका. थंय फाटल्यान एमोसाचे 2 शीस आसात. जेजू आसा. जेजूची फाटी येया आनी तो उडो मोडटना तुम्ही कित्याक ताचे सांगात आसात म्हूण तुमकां कळटलें. तो धैर्य तुमकां दितलो म्हणून आज भोव अपुर्बाच्या उतरांनी भलायकी वा बरें मागिल्ल्या म्हणून ती बाप रायन तुमकां देव बरें करूं. एक सांगता, कोणी तुम्ही सजाऱ्या कडेन रागार जायनाकात, झगडें करिनाकात. जरी तशें घडलें कोर्टाक वेच्या पयलें फादर रायनाक मेळ्ळा तो समा करता. आतां ते LLB शिकून तांचें जालां. आतां मुखलें तांचें जिवीत आसा. तुमकां बरें मागता. आमकां सगळ्यांक आयच्या दिसा ह्या नव्या याजकांक मेळोंक जाय, तांकां मान पटोवंक जाय. खंडी जावन ही आशा आतां आमी बगयता. आमी सगळ्यांक येवंक जावचें ना जाल्यार मानाचे सैरे आसा तांच्या मुखांतर ह्या आमच्या सोग नव्या याजकांक आमी आतां मान पाटयतल्या. देखून प्रोविन्शियल बापांनी आनी मानद बाब मेलमेन तुमी एक लागस मान पाठोवचो. तांची आवय बापाय तांणी मुखार येवचें. पयले फादर क्लिफर्ड तुमी मुखार येवचें. प्रोविन्शियल बापांनी तांकां मानाचो शेलो पांगरचो. आवय बापाय देखून मुखार या. ताच्या उजव्याक आनी दाव्याक रावा. घट्ट ताळयो दिवया. मानसो शेलो तांचेर पांगरत आसतना तशेंच पेटा तांच्या माथ्याक सबोवन आनी फुलांचें जड. कंग्रॅच्युलेशन्स मानदी बाब क्लिफर्ड. आता आमी मान करता मानदी बाब संतोष मेनेझस. तुमी मुखार येवचें. तांच्या आवय बापायन देखून मुखार या. सांगाता रावा. घट्ट ताळयो दिवया. मानसो शेलो तांचेर पांगरून तांकां मान करता आसतना तशेंच तांकां पेटा आनी सोनो आनी फुलांचें जड. कंग्रॅच्युलेशन्स फादर. देव बरें करूं. आनी मुखार वयता मानदी बाब प्रणाम. तांचे आवय बापाय तांकां आज हो मान पटयत आसतना दयेकन घट्ट ताळयो दिया. कंग्रॅच्युलेशन्स मानदी बाब प्रणाम. देव बरें करूं. तशेंच मुखार वयता मानदी बाब अँटनी स्टीफन गांवांत बेंगलोरचे. तांची वॉर्ड आयताराच्या दिसा ह्याच आयतारा विजयनगरा बेंगलोरांत चल्ली. अधिक मानदीक दोतोर हेनरी डिसोजा हांणी तांकां याजकी दिक्षा दिल्ली आसा. मानद बाब स्टीफन तुमकांय मानद बाब दीप हांगासर आसात. देखून मुखार या. ते आतांचे आमच्या ब्रदरांचे तरबेतदार तांचे तावन हो फुलांचें जड. कंग्रॅच्युलेशन्स मानदीक अँटनी स्टीफन. देव बरें करूं. एका पुरबायची तस्वीर कुटुंबात सांगता. सर्व जमलं तरांक देव बरें करूं.
तुमचो आशिर्वाद तुमच्या पुताचेर खंडीत आसतलो हे थोडंसं आमी पळयलें ह्या नव्या याजकांच्या आवयपाय हांगासर. तशेंच जायत्यांनी हांचे पासून तो जायतो सॅक्रिफायस केल्लो आसा. आवय बापाय सांगता जायतीं जाणां उदार मनाची दानी आसात. तांणी आपल्या वावरांतलो इल्लो वांटो दवरलो सॅक्रिफायस करून ब्रदरांच्या तरबेती खातीर म्हणून आर्थीक रितीन कुमा केल्ली आसा. मागण्याचो सहकार दिल्लो आसा. तांच्या सांगाता सदांच मागण्यांत तांचो उडास केल्लो आसा. त्या देखून आज आमी हांगासर तांकां मान पाठोवंक आशेत आसतना हांव उलो दिता मनादीक बाब सेलेस्ट डिसोजा तुमी मुखार येवचें. तुमची दोन बरीं उतरां ह्या याजकां पासून मागची सांगत आस तांकां पाठीमोजान रावल्ल्या आमच्या दानीक तुमी मान पाठोवचो. सगल्यांक तुमकां देव बरी सांज मागता आनी नमस्कार प्रणाम. आयज व्हडलो संतोश म्हाका आनी आमच्या आख्ख्या प्रांताक कर्नाटका गोवा महाराष्ट्र गुजरात ह्या कार्मेलीत प्रांताक व्हड संतोश. कित्याक आमकां नवे 4 यादनीक फावो जाल्यात आनी 5वो मायाच्या म्हयन्यान ताका यादनिकी मागणी मेळटली. आनी फादर मेल्विन दिनवासनेच्या उतरांनी म्हणटालो माय जून म्हयनो येता तेन्ना प्रोविन्शलाक टेन्शन. कित्याक जायती गरज आमकां यादनिकांची कार्मेलीत यादनिकांची. आनी जेजूनच म्हटलां पीक तर खूब पूण वावराडी खरें. 5 तरी आमकां मेळ्ळ्यात आनी ते यादनीक जाताच सगळे खपलेत. दे ऑल सोल्ड आउट. आनी 8 समुदायांनी विनवणी घाल्ली. दे हॅड रिक्वेस्टेड आमकां यादनीक जाय पूण 5च फावो जाल्या. तरी पूण आमी देवाक काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा. ताका दिनवासता ताचे उपकार आमी आठयता. जेन्ना पाप साहेब जुआंव पावलो दुसरो आपली यादनीकपणाची 50 वर्सां समोरमतालो गोल्डन जुबली ताणें एक पुस्तक बरयलें. ही रोट अ बूक रिफ्लेक्टिंग ऑन हिज प्रिस्टूड आनी ताचो माताळो टायटल गिफ्ट अँड मिस्ट्री. देणें आनी मिस्तेर हें आमचें आपोवणें यादनीकपणाचें जावं मोटवाशी जिविताचें जावं. तें जावन आसा एक देणें तें जावन आसा एक मिस्तेर. वी वील नेवर अंडरस्टँड. देवान ह्याच 5 जाणांक कित्याक विचले आमकां ताची समजण ह्या संवसारांत मेळची ना. जॉन पॉवल हो एक जेजुईत यादनीक ताणें जायते बूक बरयल्या सायकॉलॉजिस्ट. आनी तो म्हणटा जेन्ना हांव स्वर्गार वेतलो तेन्ना पयलो प्रश्न हांव देवाक घालतलो म्हाकाच कित्याक विचलोय. वाय हॅव यू चोजन मी. हें यादनीकपणाचें देणें तुवें म्हाका कित्याक फावो केलें. आनी घडयेक असलोच प्रश्न ह्या आमच्या भावांच्या काळजांत आयज आसा. तो देवाक आमी दिनवासता कित्याक ताणें तांकां विंचल्यात आपल्या मोळ्यांत वावर करूंक. खेरीत भाशेन आमची दिनवासनी आवय बापायक ह्या दिसांनी आमी दिनवासनेची मिसां आसतली त्या फिरगोजेंत. फाल्यां गुरपूर मागीर फेर्माय आनी शेकी एलियार पादाव तेन्ना आमकां अवकाश मेळटलो तांच्या गोरच्यांक नव्यान देव बरें करूं म्हणून. पूण आयज सोबे माजर तुमचो उपकार हांव बावडटा कित्याक तुमी सॅक्रिफायस करून तुमचे पूत आमकां दिल्यात. तेच भाशेन हांव दिनवासता सगल्या आमच्या कार्मेलीत यादनिकांक जाणी ह्या आमच्या भावांक आदार दिलो. कित्याक तांची लांबदीक तयारी तांची आकारणी 1 वर्साची 2 वर्सांची न्हय 13 years लांब तयारी. आनी तेन्ना जायत्या यादनिकांनी तांकां आपलो आदार दिला. तांचो सगल्यांचो हांव उपकार आठयतां. आनी शेकी आमच्या फादर जॉसीन सांगला ते भाशेन जायतीं बरीं देखणारां आसात बेनिफॅक्टर्स. न्हयच तांणी पयशांचो आदार पूण मागण्यांचो आदार दुसऱ्या जायत्या भासांचो आदार ह्या आमच्या भावांक फावो केला. तर उपकारी मनान एक ल्हानशी काणीक आमी तांकां आयज दिवंक सोदता. सोबे माजार तांचो उपकार आमी बावडूंक सोदता. As a sign of our gratitude, a token of our appreciation, we are giving them certificates. घडयेक सगलीं हांगा आसची नात
पूण तांची सगल्यांची हांव नांवां वाचतां जीं कोण हांगा हाजीर आसात तांणी वयर येवचें आनी ह्या नव्या यादनिकाच्या हातांतल्यान ही सर्टिफिकेट घेवची. Father John Clifford Rodriguez. His benefactors, Indiently, Fausta Dabrio Norona, गोंयची. येवंक ना. हेरल्ड आनी मार्गरेट पिंटो ती आयल्यांत. वयर येवचें. ताळयो मारयो गे. जुझे मारिया मिरांदा हो मोडगोवचो आमचो गोंयचो भाव येवंक नासो दिसता. लेतिसिया फेर्नांडीस कोडयाळची. लेतिसिया फेर्नांडीस आसा ती मुखार येता. तिका काळजांतान आमी देव बरें करूं म्हणटा. Bomboichi from Bombay, Mumbai, Lucy B. D'Souza. Lucy B. D'Souza. Asa. आनी दोगां इंडिये भायलीं फॉरेनर्स ती आयज हांगा नात पूण आत्मीक तरेन ती आमचो सांगात करतात. कॅथरीन सिम फ्रॉम मलेशिया OCDSची मेंबर ती आनी इटलीचो दोतोर फ्रांचेस्को ग्वारिनो. फादर प्रणाम जोविन फर्नांडीस. हीज बेनिफॅक्टर्स बॉम्बेची ॲलिस डिसूजा आयल्यांत. ॲलिस आयल्या. आमच्या मीरा रोड फिरगोजेंतली ती. कोडियालची अँड्रू ॲव्हलिन अँड मेरी बेनेडिक्टा सिक्वेरा. सिंथिया फर्नांडीस महाराष्ट्र. सिंथिया फर्नांडीस ना मीरा रोड फ्रॉम मीरा रोड. सिंथिया फर्नांडीस. पोत्तून बॉम्बेची फेलिक्स अँटनी मिनेझिस. फेलिक्स अँटनी मिनेझिस. गोंयची इमॅक्युलेट फर्नांडीस. इमॅक्युलेट फर्नांडीस आनी एक गोंयची मारिया आउरेलिया मास्करेनस. बँगलोरचो रॉनल्ड अँटनी. रॉनल्ड अँटनी फ्रॉम बँगलोर. आनी शेकी भायल्या गांवांतली मिसीस इवॉन. रॉनल्ड अँटनी डॉटर आय थिंक. प्लीज कम फॉरवर्ड. थँक यू. Father Santosh Menezes. Coimbatore, Matthew Nirmal and Anita Kumar. Matthew and Anita. आमची मीरा रोडची आतां हांगा आसात. मँगलोर आसात. जेप्पू इन द ओल्ड एज होम. रुडॉल्फ अँड ऑक्टवियाना वाज आसात ती.
ऑट्टीक मातशें चलोवंक अवघड जाता तिका जायना जाल्यार रुडॉल्फ तरी ताणें मुखार येवचें आसलो गॉन ओके गोंयची टिटो अँड डेब्रा प्रुएन्सा टिटो जावन आसा भाव आमच्या कार्मेलीत यादनिकाचो गोंयचो डायगो प्रुएन्सा ताचो भाव अँड हिज सिस्टर इन लॉ डेब्रा आणि उरलेली सगळीं भायल्या गांवांतलीं डेनिस अँड लुइजा जोकिम कॅनडा पायटल आल्क्सांद्रा स्वित्झर्लंड आणि सोर्जेंते शिरोक्को इटली तांकां काळजांतान आमी देव बरें करूं म्हणटा एंटनी स्टीव्हन्स बेनिफॅक्टर ट्रीजा अँड रॉनल्ड डिसूजा कोडयाळची ती ऑर्डिनेशनाक तांकां येवंक जावंक ना घडयेक आयज ती हांगा आसात ट्रीजा अँड रॉनल्ड डिसूजा नव्यान तुमकां सगल्यांक देव बरें करूं आमची जबाबदारी आयज सोंपना तुमचें मागणें तुमी चालूच दवरूंक जाय आमच्या भावांक तांच्या आपोवण्यांत थिरासाण दॅट दे मे पर्सिवियर टील दी एंड तुमच्या मागण्याचो तेंको तांकां जाय सगल्यांक तुमकां देव बरें करूं देवान तुमचेर भरपूर आपलो आशिर्वाद घालचो दोवे याजकांक उल्हास पाटयल्या तशेंच आमच्या सर्व दानींक बरें मागल्या मानदीक बाब सिल्वेस्टर तुमकां देव बरें करूं तांणी उल्लेख केलो मानदीक जिओकॉम सिल्टन डोरोना होन्नावरचे ते देखून एक घडी मुखार या वेग्गी तांची वोट दमयांत जावची आसा देखून बरे सिंगर ते कॅजेटन डायसाच्या भयणीचे पोत तुमकां कळीत आसतलें कॅजेटन डायस न्ही गे वय तांकां तांच्या बसत एक मागा मेळून तांची वोट जावची आसा तुमच्या समेत तांच्या मागण्यान तांकां देव सर्वेस्पर सदांच तांकां राखून दी आनी सांबाळून दी म्हूण मागया देव बरें करूं आज एंटनी स्टीफन कडेन विचारले वेळार तुमच्या पैकी कोण आपली बगणां उसारतात निमाणे आयच्या दिसाक ते म्हणे तुमी सांगूंक जाय आमकां आशें आसा आयकूंक ते म्हणाले क्लिफर्डान प्रणाम केल्यार संतोष जायत म्हणून क्लिफर्डान प्रणाम केल्यार संतोष जायत मागीर तांणी चिंतलें हें परत जायना संतोषूच उलोवन दी देखून आज मनात एक बाब संतोष तुमच्या लागीं तुमची बगणां आमच्या मुखार दवरूंक आमी उलोव दिता मस्त उणें उलोवचें तें पण आज बगणां चड आसा त्या देखून हांव चिंता चड तांच्या लागीं उतरां आसतलीं मोगाच्या बापानो देखून तुमची बगणां आमच्या मुखार उसारूंक उलोव दिता बरी सांज मागता तुमकां सोमेस्तांक वेळ जालो हांव चिंता पूण बोगणां ती काळजाची 2 उतरांची न्ही मोगाच्या न्हू संतोष आनी उल्हास पावया हो दीस देवान आमकां फावो केला देखून बाब क्लिफर्ड बाब फ्रानाम बाब एंथनी तर्फेन दिनवासाची उतरां गुंतून तुमच्या मुखार हांव हांगा उबो रावला पयलें कार्मेल ओडटांत एक येजा जावंक आमकां फावो केल्ल्या धन्य देवाक आनी कार्मेल मायेक हांव उपकारी काळजांतान अर्गां पाठयतां दुसऱ्यान हांव प्रत्येक रितीन उपकार बावडटां मांगलो देसीचे गवळी बाब माणादीक दोतोर पिटर पावल साल्डानांचो ह्या बागे दिसा याजेक दिक्षा दिवन आमकां तांणी येजाकी वर्गाक उबारला गवळी बापांक हांव देव बरें करूं म्हणटा हांव उपकार बावडटां आमच्या आवय बापायचो भावा भयणीचो आनी कुटुंबदारांचो ल्हानपणार तावन मोगान आनी देवबरेंतेन वागोवन आमकां भरपूर मोग दिवन आज ह्या पावंडा पावूंक निरंतरी मागणी तांणी भेटयल्यांत जायतो सॅक्रिफीस तांणी केला तांकां हांव काळजांत हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी तांकां देव 100 वांट्यांनी आशिर्वाद दिवंक म्हूण हांव देवा लागीं मागतां
हांव दिनवास पटोवंक अशें येता आमच्या प्रांतीय वडील बापांक भोव मानादीक बाब सिल्वेस्टर डिसोजा हांकां आमच्या वर्दी विशयान तांचे लागीं विचार केल्ल्या वेळार सर संगतींनी आमकां सहकार दिवन वर्दी गरज आसची सर मांडावळ पळोवन घेतली आनी आमकां पांडिबो दिलो. फादर तुमकां काळजांतल्यान हांव देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच सर सलादारांचो हांव देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच फादर विनोद लोबो आनी फादर मेल्विन लसराजो ताणें आमकां मस्त आदार दिला तांकांय हांव देव बरें करूं म्हणटा. आयचो सगळो संभ्रम बऱ्या रितीन जायचे दर जुजे समर्पिल्ल्या ह्या कोयंताच्या सर संध्यांनी जायती मिनात आनी वावर केला. सर सहकार दिल्ल्या वडील माणदीक बाप मेल्विन डिकुन्ना तरबेतदार आनी आमचो ओकेशन प्रमोटर फादर देव फेर्नांद आनी ह्या पूर्ण क्षेत्र डिरेक्टर माणदीक बाप स्टीफन पेरेरा आनी जुजे कोयंताच्या सर प्रादींक आनी भावांक देव बरें करूं म्हणटा. हांव उगडास काडूंक फावो आमच्या सर भावांचो आमचे फुडें आनी आदी गेल्ल्यांचो सर भावांचो हांव उपकार आठयतां. 13 वर्सांच्या पैनार ताणें आमकां जायतो सहकार आनी पाठिंबो दिला. भावंडो तुमकां काळजांत हांव देव बरें करूं म्हणटा. हांव उपकार बावडटा आमच्या आदल्या प्रांतीय वडील बापांचो माणादीक बाप आर्चिबाल्ड गोसाल माणादीक बाप चार्ल्स सेरावो माणादीक बाप पियूस सोस आनी माणादीक बाप जॉर्ज संतुमायर हांचो हांचे बराबर विविध अंतांनी आमकां तरबेती दिल्ल्या वडील बापांक तरबेतदारांक आनी आत्मीक डिरेक्टरांक हांव आभारी जावन आसा. हांव उपकार बावडटा आमच्या फ्रिकेसीच्या सर विकारांचो. आमी रेजेर मिसा गेल्ल्या वेळार ताणें आमकां स्वागत दिवन आमकां प्रोत्साह दिला. सर विकारांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. आनी आमचेर मोग दोन जायतीं जाणां हांगा आयल्यान पयस सावन आनी लागीं सावन आनी ह्या संभ्रमांत भाग गेल्या आनी आमचे खातीर मागिल्ल्या सर्वांक आमच्या सर बापांच्या पाद्रमाच्या नांवार तुमकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. आनी तशेंच आमचे भाव आसात पोस्ट लँसी ब्रदर्स तांकांय हांव देव बरें करूं म्हणटा. आयची संभ्रमाची लितूची भोव सुबीत आनी अर्थभरीत रितीन चलोवन व्हेल्ल्या माणदीक बाप स्टीफन फेरेरा आनी तांकां आदार दिल्ल्या सांजुजे कोयंताच्या सर भावांक आनी प्रादींक हांव देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच आज माधुर ताळ्यान गायन करून ह्या संभ्रमांत भक्तीपणी आमकां भाग घेवंक आदार दिल्ल्या कोयंताच्या कार्मेल कोयराच्या सर सांद्यांक हांव आनी आमच्या भावांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच आयच्या संभ्रमाचें जागरण आनी यूट्यूब चॅनलार सीदा आमचे मीस प्रसार करून आदार दिल्ल्या कार्मेल स्टुडिओ डिरेक्टर माणादीक बाप आयवन डिसोजा आनी तांकां सहकार दिल्ल्या जॉन डिसोजा आनी नायसेल रोड्रिगास तांकांय हांव देव बरें करूं म्हणटा. मोगाच्यानो हें कार्य आमकां एक सरप्रायज रितीन आयिल्लें आमकां गोतून नाटलें. कार्य आसा गोत्तालें इट्ट व्हडल्या तरान जाता आमकां कोणाक गोतून नाटलें. हें कार्य बरे रितीन केलां फादर स्टीफन आनी फादर जोसी सिद्धाकट्टे आनी तशेंच आमकां बरें मागलां फादर रायन पिंटो तांकांय हांव काळजांत हांव देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच मोगाच्यानो जायत्यांनी आमच्या खातीर आमच्या ह्या पैना जायत्या जाणांनी आमच्या खातीर मागणी केल्यांत आनी आमकां मागणी भेटयल्यांत तांचो हांव सर्वांचो उपकार काडटां. पूण तांची नांवां काडूंक जायनात. पूण विशेश रितीन हांव उडास काडटां आमच्या आत्मीक आवय बापायक जावन आमकां आदार दिल्ल्या सर्वांचो तांकां आमी दिनवास हांगा पाठयला. आतां तांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. परत एक फावटी सर्वांक तुमकां देव बरें करूं. सोगांची भोगणां उमळे सगळे थोड्याच उतरांनी गुंतून आमच्या मुखार तुमी दवरल्यांत बाप संतोश आमकां संतोश जालो. देव बरें करूं आनी तुमचेर आशिर्वादां बाळगूंक जेवची आमी मागता. आनी आज हे अपूर्वेचें उल्हासाचें कार्य मांडून हाडिल्ल्या कोयंताचे वडील मानादीक बाप मेल्विन डिकुन्ना भावांचे डिरेक्टर मानादीक बाप दी फर्नांडीस पुणशेताचे डिरेक्टर स्टीफन पेरेरा मानादीक स्टीफन पेरेरा आनी हेर कोयंताच्या सर्व प्रादींक आनी भावांक हांव दिनवास पाठयतां.
आनी आतां तुमकां अवकाश आसा समेस्तांक हांगासर येवन नव्या याजकांक उल्हास पाठोवचो. त्या देखून गर्दी करची नाका. तुमी हांगा तावन मुखार येवेत आनी एक एकल्याच तांकां उल्हास पाठोवन त्या वाटेन वशेत. देखून तुमकां समेस्तांक देव बरें करून येदो पर्यंत हांगासर रावल्ल्याक हे उल्हासाच्या कार्यांत तुमी भाग घेतल्याक. आनी कोणाक फोटो काडूंक आसा खंडी जावन आमचे भाऊ नेझल आनी जॉन तुमकां सहकार दितले. तांकांय तुमी सहकार दिया. तुमी मुखार येवचें आनी आमच्या याजकांक उल्हास दिवचें.